सर्गेंच्या भोव मोगळा बापा, आमी तुका काळजान तान अर्घ येता. परत एक दीस, नवो दीस, बागे दीस तुज्या पांय जळा सगळो दीस करसूंक तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले बापा. देखून आमी तुका अर्घ येता. कालच्या राती बरो विशव दिले, बरें न्हीद दिले, आमच्या पायना वाटेर तुवें आमकां राखून व्हेले, आमच्या मुखल्या पाटलां उजव्याक दाव्याक तुज्या दुतांक तुवें धाडले आनी शाबयतायन आनी वेळार तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले बापा. त्या पासती आमी तुका अर्घ येता. आमकां बरी भलायकी दिले, समजूनचे गिन्यान दिले, जाणवाय दिले, बोळगटे सकत तुवें आमकां दिले. ते हर एक उतार मानूंक घेवंक, स्विकार करूंक आनी त्या प्रमाणे जिवंक जायशे कुरपानी आदार तूं आमकां दिवनूच आसय. आनी त्याच उतरा वरी तूं आमकां सवर्ण बेंडून नितळ करन, आमकां आनीकीत चड नितळ करनासय, आमकां तूं पवित्र करनासय. त्या पासती आमी तुका अर्घ येता बाप्पा. तूं व्हरतो देव, महिमेवन देव, देवांचो देव, रायांचो राय, धन्यांचो धनी, सरपदा देव तूं जावन आसय. आकाशार तूं बसले बापा, उंच शिंवासनार तूं बसले बापा, तरी खालत्यांचे मागणे तूं आयकते, दिनाचे मागणे तूं आयकते. अनाथांचो, विधवेंचो, दुबळ्यांचो, धाकट्यांचो देव तूं जावन आसय. देखून आमी तुका अर्घ येता आसतना बापा, हो थोडो वेळ तुजें उतर आयकूंक आमकां तुवें आमकां कुरपानी आदार दी बापा. तुवें बसयलो तो मजतदार म्हजेर आनी तुज्या मोगान हांगासर बसून आसच्या सर भाव भयणीचे तूं पाठय बापा. आनी हर एक ते उतर पवित्र प्रेर जाल्ले उतर हांवें परगटोवंक आनी आयकताल्यांनी तेच पवित्र म्हणजे सक्तीन बरोवन ते उतर आयकूंक, मानून घेवंक आनी स्विकार करूंक आनी त्याच प्रमाणे जिवंक तूं आमकां कुरपानी आदार दी बापा. हे सर मागणे हांवें भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत जायते धर्म आसात आनी हर एक धर्मांत हे सर्ग, यमकोंड, आत्मो, देव ह्या विशयांत हर एक धर्मांत ते बरें येयल्ले आमकां वाचूंक आयकूंक मेळटा. हर एक धर्मांत ते आसा. आतां तशें म्हण घेवन आमचो भावार्थ आतां हेरांच्या धर्मांत ते सर्ग आसा, देव आसा, आत्मो आसा, तांणी पातयतात. देखून त्या भावार्थाचेर या तांच्या चिंतपाचेर आमचो भावार्थ होंदून घेवन आसा गी. पुराणां सांगतात हो देव म्हणलो आसा, सर्ग म्हणले आसा, देखून आमी पातयता गी. आमचो भावार्थ कशें जावन आसा? कित्याक म्हळ्यार त्याच सर्गार्थान एकलो देव येयल्लो आसा, 33 वर्सां ह्या संवसारान जियेल्लो आसा, 3-3.5 वर्सां सुवार्थ परगट करून जायते बरेपण केल्लो आसा आनी तो जावन आसा हंस सत म्हणलो जेजू. त्या जेजूचेर आमचो भावार्थ आसा. देखूनच त्या जेजून सर्गाक साक्ष दिला. वैमू सर्ग म्हणलो आसा, सर्गार बाप म्हणलो आसा, मागीर आंज बडवे आसात, देवदूत आसात, सेराफीम आसात, केरोपीम आसात. मात न्ही आतां तोच जेजू ह्या संवसारांत जैत्यवान जावन बापाच्या उजव्या कुशीन बसून आसा म्हणले एक भावार्थ आमकां त्याच जेजून आमकां कळीत केला. त्या देखून आमचो भावार्थ भाव भयणीनो सक्कट पडे येतात म्हणजे आमी पातयेवचे न्ही. हर एका धर्मांत ते आसा, हर एका संस्कृतींत ते आसा न्ही गी. थोडे बुद्धीजिवी म्हणटात, इंग्लिशान इंटेलॅक्च्युअल म्हणून सांगतात, बारी बुदवंत मनीस ते खंयचे उतार तांणी तक्षण ताणें स्विकार करिनात. इल्ले चिंतून पळयतात, वैगी, न्हयगी, सतगी, फटगी म्हणून इल्ले चिंतून पळोवचे थोडे लोक आसात, बुद्धीजिवी या इंटेलॅक्च्युअल म्हणून सांगतात. आनी तो लोक आमचे बरे असल्या भावार्थी लोकांक या आमच्या बरी असल्या देवाच्या भुरग्यांक आमच्या विशयान तांचे चिंतप कितें जाणात गी. ते बुद्धीजीव म्हणले आपले, ते पयले ते देवाक ते पातयनात, वळखनात, तांकांच ताणें देव करून घेतला. आमच्या विशयांत ह्या जायते जाणां आसात देवाक वळखले, सांगपूर तांकां देवाची वळख ना. तांच्या विशयांत आमच्या विशयांत तांची चिंतप कितें जाणात गी. हो लोक अस्कत लोक, दुबळो लोक, पिडेस्त लोक, कंगाल जाल्लो लोक, हांकां कांयच आदार ना. आमचे बरी ग्रेस्त जावंक हांच्यान जायना, आमचे बरे शिकप हांकां ना, आमचे इतले जाणवाय तालेंत हांकां नात. देखूनच ताणी एक देवाक करून घेवन, देव म्हण घेवन, सर्ग म्हण घेवन ह्या संवसारांत तांकां कांयच बरेपण करूंक जायना, या कांयच तांकां साधन करूंक जायना. देखून मेल्ल्या उपरांत म्हणी आमकां सर्ग मेळटा म्हण घेवन एक अस्कत लोकां बरी ते आमकां लेखतात भाव भयणीनो. जायते लोकांचे चिंतप तशें आसा.
इंटलॅक्च्युअल या बुद्धीजीव म्हणून सांगतात. आमकां म्हणणे जायते लोकां अशें तशें चिंता पळय तांणी देंवोन घेवन आसत. कस्कत लोक, दुबळे लोक, हांकां कांय आदार ना देखून हांचो भावत देवाचे म्हणून. आनी जागे पळोवंक गेल्यार एक ना एक रितीन तांचे उतर सारकेंच आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजून कितें सांगलां, कोणा खातीर जेजू ह्या संवसारांत येयल्लो. आपूण कोण हस्कत आसा, दुबळो आसा, कंतिश्ट आसा, या आनी कोण पिडेस्त आसा. आमी आयकलां न्ही गी ते कांतर, येया जेजू सशी कश्टांत येयल्यानो, जेजू कापोडा तुमी पिडेस्त लोकांनो, ताका लागीं सरा ताजो क्लाव करा. बेजार ये निराश जाल्ल्या भावा भयणीनो, ताका लागीं सरा ताजो पाटलाव करा. बेजार ये निराश जाल्ल्या भावा निजाकी कश्ट जातले, या वजन वोवयतले, पिडेस्त लोक जेजूक सोदून घेवन येतात. व्हरतू हे गिरेस्त म्हणले, जाणटे म्हणले, बुदवंत म्हणले, ह्या देण्यांनी भरलेले लोक आपळे, तांकां देवाची गरज ना बाबळीन. तांकां आतां देवाची गरज ना. जावंक पुरो आमकां तेणें आतां खेळकोळा करतात, पूण एक दीस येतलो तांचे खेळकोळा जाताले की ना. एक दीस तांचे खेळकोळा जातले, तांकां बी अपमान जातले, तांकां बी रुदन करूंक आसतले, तांकां बी विळाप करूंक आसतले. केन्ना हे घडतले आमी आयकता न्ही की जोंक केल्ले उगडापण अवसर 1 आनी वळ 7 कितें सांगता. रेवलेशन चॅप्टर 1:7 कितें सांगता. पळय तो येता खूप बरोबर. तो खूप बराबर येता तेदना हर एकलो ताका पळयतलो तेदना ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. ताका कश्टिल्यांचे दोळे आनी तांच्या भुरग्यांक कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले तेदना संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विळाप करतले. तेदना संवसाराचे सगळ्यो परजा, ताका इन्कार केल्ले, ताका तिरस्कार केल्ले, खेळकोळा केल्ले, या ताका जीवशी मारले, कोण सकाळ ते सगळ्यो परजा त्या दिसा विळाप करतलो. खंडीत जावन हें घडतलें. खंडीत जावन हें घडतलें. आमेन. आमेन. खंडीत जावन हें घडतलें. देखून आमी ते गायन करता न्ही की येसू नन्ना देवा, येसू नन्ना जीवा, येसू नन्ना एकैक देवा, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ. ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವ. आता सर्गार देव आसा, देवदूत आसात, सेराफीम आसा, केरुफीम आसात, जायते आंज बडवे आसात वैमू. आता सर्गार निरंतरी स्तुती जावन आसा. आता आमी 1 वर केले थंय निरंतरी ते स्तुती आराधन जावनूच आसा वैमू. आता सर्गार आसा पळय, ह्या संवसारांत कितें म्हणे वायट करता, कितें म्हणे एक अवघड जाता, कालचे दिसा सांगले न्ही गी खंय गी बोईंग कंपनीज जायते लोक मेले, असले पळय घडीत घडल्या वेळार संवसारांत जावचे ते स्तुती आराधन परत बंद जाता गी. ह्या संवसारांत जावचे कितें म्हणी घडिता पळोवंक घेवन तांकां थंय आसल्यार कितें म्हणी फरक पडटा गी ना भाव भयणी, तांकां कांय फरक पडना. कित्याक तांचो संतोष कोण, तांचो आदार कोण, तांचो भरवसो कोण, तांचो भावार्थ कोण. तांचे दीस तांकां दीस ना रात ना, तांचो दीस ही देवूस जावन आसा, तांचे खाण जेजूस जावन आसा, तांचे उजवाडे जेजूस जावन आसा. या तांचे बोळ गटय संतोष कितें सक्कट आसा ते पुरा देवाचे ताणें होंदून घेवन आसात. न्हय आनी कोणाचे एकामेकाचेर या आमच्या बरी संवसारांत असलेल्या लोकांचे भाव भयणो आमकां ते कांय व्हडले फरक पडना. तांकां तांचे संतोश ताणें सदां केला आसा. संवसारांत कितेंय जावन दी, कितेंय वायट घडोवन दी, थंय केन्ना आराधना स्तुती बंद जायना. आनी आमी केल्ले खंयचे एका सेवे वरवीं जावन दी, या कितले आमी व्हडले दान धर्म करून दी, कितें आमी करून दी, आमी तांकां कुशल बरें करूंक या तांकां उर्बेस करूंक आमच्यान जायना. थंयचो माहोल बदलूंक आमकां जायना. पूण एक संदर्भ आसा, एका संदर्भार आसा पळय, तांचो माहोलूच तांचे परिस्थितीत आमी बदलूंक आमी शकता. केन्ना जाणात गी, केन्ना आमी पातकां वळखून आमचे पातकां सांडून केन्ना आमी देवाची पाटी येता, तेन्ना देवाचे सांगता स्वर्गाक कितें जातले, दाबाजो जातलो म्हूण सांगता, संतोष जातलो, सडक म्हणल्यार संभ्रम जातलो, आचरण जातले, म्हणल्यार फेस्त जातले म्हणून सांगता देवाचे उतर.
केन्ना एक पातकी मनीस पाताक सांडून देवाची पाटी येता. आज हे थंयसर देव आमचे थंय पळोवंक खोशी व्हरता भाव भयण. आनी कितें आमी कितले लांब लांब शिकवण दिवन दी, कितले दान धर्म करून दी, कितले तुमी जाण हांगासर येवन बसा, त्या वरवीं न्हय बगर एकलो म्हणी या एकली म्हण घेवन आपले पाताक सांडून घेवन आपले खोटेपण ह्या काळाक पयस करून घेवन देवाची निजायकी पाटी येता जाल्यार तेन्ना सांगता सर्गार संभ्रम जाता, सडगार जाता, या दाबाजो जाता म्हण देवाचे उतार सांगता. त्या देखून आमी चड आमी देवाक आमी लागीं सरूंक आसा, चड देवाचे उतर आमी आयकूंक आसा. हांव तुमकां एका कामा विशयान हांव तुमकां सांगता. एक काम आसा ह्या संवसारांत, जॉब म्हणटा आमी, त्या विशयान हांव तुमकां सांगूंक खुशी व्हरता. तें काम कशें लेगी म्हणून ते कामांत पयले रजा म्हणलें ना. वर्साक 365 days आसा न्ही, 365 दीस आसा आनी 4 वर्सां येवपी 366 दीस येता वय मू. 366 days ही या 365 days ही काम आसा. केन्ना तें काम बंद जायना, हर एका दीस काम आसा. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी काम आसा, दीस आनी रात म्हणल्यार बरी काम करूंक आसा. ताप येवन दी, शेळ जावन दी, खोंकली जावन दी, पिडा जावन दी, कितेंय जावन दी, रजा घेवंक ना. रजा म्हणल्यार केन्नाय ना. भलायकी सामाना या भायर परिस्थिती सारकें ना, आनी कितेंय जावन दी, तें काम रावूंक ना. असलें काम ह्या संवसारांत आसा. तुमी जाणात गे कले काम म्हणून. आनीक विचित्र गजाल कितें गे म्हणल्यार त्या कामान सांबाळच ना, सॅलरी म्हणलें ना. तुमकां करूंक जाय गे असलें काम. एकल्यां करेक्ट सांगलें ते काम संवसारान करतले बी आसात. आनी ते काम करतले कोण जाणात गी, म्हाका आनी तुका जल्म दिल्ली आमची आवय. हर एक दीस म्हणल्यार बरी काम वय मू. खंयचे म्हणे आवय रजा काडून घेवन कोणशार न्हिदले तुमी पळयला गी. म्हाका आज पिडास, भलायकी सारकें ना, खोंकली आसा, ताप आसा, शेळ आसा, रजा काडले पळयला गी. आज म्हजे रांदूंक जायना, आज बायले काय म्हणे कन्न घेया, तुमीच कितें म्हण रांदा म्हण तुमी खंयचे म्हण हांवें सांगलें, तुमी आयकले आसा गी. पळया न्ही गी, आमकां आयकतना विचित्र जालें न्ही गी. असलें काम आसा गी, दीस आनी रात, ते बी उबे रावनूच, रजा घेवंक ना, कसलीय परिस्थिती येवन दी ना, असलें काम करतले आसात भाव भयणीनो. कोणी न्ही म्हाका जल्म दिली या तुमकां जल्म दिली आमची आवय. देखून तेजें स्थान, तेजो जागो आमकां केदींकच घेवंक जायना. आमी तेजे भुरगीं जावन आसा पळय, आवय बापायचो जो स्थान या तांचो जागो ते आमी केदींकच आमी घेवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तितले आमचे प्रास, तितलो त्याग, तितलो मोग ते आमचे करनत आसा वय मू. एक विचित्र न्ही गी, लव एज फर्स्ट सायट म्हण सांगतात न्ही गी. आपल्या गर्भांत एक भुरगें आसा, कले भुरगें गी, व्हड जाल्यार उपरांत म्हाका सांबाळटा गी, पोसता गी, या म्हाका खंय म्हणी आश्रान दवरिता गी, पिडेस्त गी, बरें भलायकींत आसा गी, गोरे गी, काळे गी, कांय कळीत ना जाल्यार आवय कसो मोग करता पळय. इतलो व्हरतो मोग आवय बापायचो आमकां करनासा. देखून आज आमी ह्या जाग्यार आमी पावला भाव भयणीनो. देखून देवाचे तर आज कितें सांगता त्या आवय बापेक तुमी मान दिवचें म्हूण सांगता. आमी आयकुया निर्गमनाचो बूक आवसर 20 आनी ओळ 12 कितें सांगता. एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 12 कितें सांगता आमी कडेन आयकुया. तुज्या आवय बापायक मान दी, तुज्या आवय बापायक मान दी, आनी अशें सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें. खंयच्याय देशांत तूं राव, आवय बापायक तूं मान दिता जाल्यार तुका लांब काळ देव तुका बसयता भाव भयणीनो. आज तेच ना जाला वय मू. लांब काळ म्हणचेच ना जाला, मोटवे जावन गेला. जायते जाणां तरणाटे प्रायरस भुरगीं जायती ना जावन वचून आसात. आवय बापायक मान दिनातल्या वरी. पळया भाव भयणीनो, हे देवाचे कितले सत पळया. आतां एक 50-60 या 100 वर्सां फाटीं आमी गेल्ले जाल्यार आमचे मालगाडे कितले वर्सां जियेतले न्ही गी. तांचे जीव येतले सुमार एक कितले काले म्हणे पिडा जावन दी, कितें म्हणे जावन घेवन अवघड जावन घेवन ते वेगीच्याक वेताले की. कित्याक जाणात गी, कित्याक म्हळ्यार त्या काळार तितले शिकप नातले, आतां आसल्या बरी. त्या काळार आतां आसल्या बरी शिकप नातले देखून आतां आसल्या बरी ग्रेस काय येनातले. आनी आतां आसल्या बरी ग्रेस काय नातले देखून त्या वेळाचो लोक हंकारी जायनातले. ओ आतां हांव म्हज्या पांयार उबें रावला, म्हाका आतां आवय बापायची गरज ना, कोणाची म्हाका गरज ना, हांव एकलोच रावूंक शकता आनी म्हज्या आदीन रावची, असले चिंता तांकां येनातले. तुजो बापाय जाल्यार उताप्राय पर्यंत काम करतलो, आवय जाल्यार घटमूट आसतली, देखूनच तांकां बी कोणाची गरज आसा म्हणल्यार बरी नातले. बदलाक आसा पळय तांच्या भुरग्याक तेणी तितले शिस्तेन वागयतले, या तांकां मार दिवन घेनी, तांकां तांची चुकी तिदून घेनी, तांकां विधेयपण कितें म्हण शिकयतले. देखूनच तांकां ते कन्नडान सांगतात न्ही की
ಮನೆಯೇ ಮೊದಲ ಪಾಠಶಾಲೆ, ತಾಯಿಯೇ ಮೊದಲ शिक्षकी म्हण घेवन ते तांकां शिक्षण आसा आपल्या घरांतूनच तांकां सारकें मेळटलें देखूनच त्या तांकां लांब आवक आसले. आतां ते लांब आवक नपयस जाला, कित्याक आवोवपेक मान ना. परतन हें उतर आमी आयकता. द्वितीय नियमंत अवसर 5 आनी वड 16 कितें सांगता, हेच उतर मोयजे परत सांगता. आनी हांगासर अनेक भासोणी ताका सेरसोन घेवन सांगता. आमी आयकुया द्वितीय नियम अवसर 5 आनी वड 16 कितें सांगता. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 5 वर्स 16. सरीसपरा तुज्या देवान तुका फरमायल्ले प्रमाणे तुज्या बापायक आनी तुज्या आवयक मान दी. तुज्या बापायक मान दी, तुज्या आवयक मान दी. आनी अशें तूं सरीसपर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत लांब काळ जियेतलो. तूं लांब काळ जियेतलो मात्र न्ही, आनी समृद्ध जातलो. आनी समृद्ध जातले. आज समृद्धी म्हणल्यार आसा की समृद्धी म्हणल्यार ग्रेस काय न्ही भाव भयणीनो. ग्रेस काय आज कोणीय जातात, आज कोण ग्रेस्त नात. आनी ग्रेस काय जोडूंक शिकप जायचे म्हण आसा की सोर ग्रेस्त जायनात गी, फटकेर ग्रेस जायनात गी, अन्याय करतले ग्रेस जायनात गी. हे पुरा आसत न्ही गी जायते जाणां मंत्री कंत्री म्हण घेवन तेणी पुरा काले शिकल्यात जाल्यार तरी ग्रेस्त जावनात गी तांचे पुरा भितर घान घेवन. या कोणाचे जागो भितर घाले जाले न्ही गी, कोणाचे लुटले जाले न्ही गी ग्रेस्त. देखूनच हाचे पयलीं तुमी आयकला तुमकां ग्रेस्त जावंक जाय की या समृद्ध जावंक जायची, ग्रेस्त जावंक जाय की या सुफळ जावंक जायची. कित्याक म्हळ्यार ग्रेस्त काय तुमकां हे संवसार दिता, पूण कितें म्हणटात समृद्ध तुमकां संवसार दिना. हे सुफळ जेणे तुमकां संवसार केदीकच दिना. ते मेळटा तुमकां जाय जाल्यार तुज्या आवयक बापायक तुवें मान दिजें म्हणटा देवाचें उतर. तूं समृद्ध जातलो म्हूण सांगता. आज समृद्ध ना जायते हे आसा, ग्रेस काय आसा, जायते शिकप आसा, जाणवाय आसा, पुराय आसा भाव भयणीनो. समृद्ध म्हणलें ना. एक पिढा येयला पुरो न्ही गी, खंय आसा ग्रेस काय न्ही गी. हांवें आयल्या वरां एक आयकल्लें, एका भावाच्या भुरगे ल्हान भुरगे ताका काले ऑपरेशन काले जालें. 60 lakhs खर्च जाले की 60 lakhs 60 लक्ष अर्धे करोडच गेले. ग्रेस्त मनीस तो बरें सांबाळ आसा, बायले बरें जोडता, आवय पयचे बरें आस्त आसा. एक पिढा पुरो भाव भयण 60 लक्ष खंय. आमी सांगत आमचे 60 लक्ष उरले म्हणगे सांगीत आमकां ती पिढा येवंक ना. तितले उरले. मागीर आनी घडीत म्हज्या पत्नीन सांगलें ताजे कुटुंबाचे कोणे एक सदां म्हज्या बरें ताका वर्क फ्रॉम होम असलें खंय काम कर म्हळ्यार बसूनच रावतलो खंय. पाटल्याचे ते एक शीर काले की घट जाले की कालेज जाले, ते ऑपरेशन करून 13 लाख रुपये गेले की 13 lakhs. पळया न्ही गी. आमकां भलायकी आसा, बरी बोळ घटाय आसा न्ही गी. ताप शेड काय कितें जाल्यार एक नीस करून पेयल्यार कांय ना, पुरो नितळ जाता दुसरें आसा. पळया न्ही गी. देवान आमकां भलायकी दिलें ते थोडले ग्रेस के तेत्त जावन आसा समृद्धी, तेत्त जावन आसा सुफळ भाव भयणीन. आज जायते जाणां ग्रेस्त जावंक पळयतात पूण तांकां शांती समाधान आसा गी. तांची भुरगीं तांकां मान दितात गी. हे तांकां खंयसर रावतात थंयसर तांकां लोकांचो एक मोग मेळटा गी. कोण तांकां विचारतले करतले आसात गी भाव भयणीन. ग्रेस्त आसून कितें फायदो. देखूनच कित्याक तांकां ते समृद्धी ना, सुफळ जिणी तांकां ना, कित्याक ताणें आवयक मान दिवंक तिणें चुकला भाव भयण. आतां ही शिकूण पळय हांव म्हजेच जिणी हांव मुखार दवरता. कित्याक म्हळ्यार जायते संगती म्हाका कळीत ना. हांव कशें जिवन आसलो, पयलें हांवें कितें केलां, या आतां हांव कशें जिवन आसा त्या आयुश्यांत आतां हांव इल्लें थोडे संगती हांव मुखार सांगता दवरता. हे आवयपेक मान दिवचे विशयान जाता पळया. म्हाका ल्हान भुरगो आसतना जाता पळया, ल्हान भुरगो इस्काला वयता आसतनाच म्हजेच इश्टांनी म्हणजे सांगता शिकतल्यानच म्हाका अशें एक म्हज्या मोतीन घालें की तूं आवय बापायक मान दिता जाल्यार तूं एक भिंको राव म्हण घेवन, तूं एकलो असक्त मनीस, एक असक्त तूं भुरगो तो जावन अशें म्हण घेवन. म्हाका ल्हान भुरगो आसतनाच म्हाका हें शिकयलें, म्हजेच इश्टांनी पुरा शिकयलें. तूं तुज्या आवयची उतर आयकत गी, तूं तुज्या बापायक उतर आयकत गी. हांव म्हज्या आवय बापायक कांय कॅरच करिना. जायते लोक अशें सांगले आसा मात आवय बापायक बेश्टयले आसा या तांकां पाटी जाप दिल्ले आसा, तांकां कितें गाळी शिराप दिल्ले आसा. हे पुरा म्हाका ल्हान आसतनाच म्हाका म्हणजे सांगात म्हणजे इश्टागात म्हणटा पळय ते सर्कल म्हणटा पळय ते सर्कलांत हांव शिकोवन आयिल्लो ल्हानतनच. आवयची उतर आयकुचें म्हळ्यार तूं एकलो असक्त, एक भिंकोरो, एक कितें म्हणटा खंयच्याय उपकारा पडून तशें म्हण घेन ते एक नामून विकनेस म्हण घेन आमकां शिकयल्लें आसा ल्हान आसतनाच. कोणाक आवय बापायक मान दिवंक कोणी शिकयनात भाव भयण. आनी हांव शिकलो आसून ते अनुभव ते लोकांत हांव ना. कित्याक म्हळ्यार तांकां देवाची वळख ना, तांकां देवाची वळख दितले कोणी नात. आनी तोच लोक भाव भयणो आज आमच्या भुरग्यांक जावन दी तोच लोक आवय बापायक मान दिनासतना तांकां पाटी जाप दिवंक, तांचे विरोध रावंक शिकयते आसात. आनी आमचे तरणाटे बी जायते लोक आज आवय बापायक मान दिना तांचे तानूच शिकून भाव भयण.
आमच्या इगर्जेन शिकयतात गी अशें पुरा आवय बापायक मान दिनाकात म्हणून जावं पुरा हांगा दिल्या बरें देवाच्या दारान तांकां मेळनातलें रे असले पुरा तांकां शिराप दिवची तांकां आड उलयची तांकां पाटी जाप दिवची हे पुरा आमकां खंय म्हणून शिकयतात गी पळया न्ही की खंय तांणी पुरा शिकलात पळया एक नमना असक्त म्हणून घेवन आनी जायते लोकांक आसा पळया तांकां आसा पळय तांचेच आवय बापायचेर राग ल्हानतनच म्हणल्यार ल्हान आसतना तांकां आवय बापायचेर राग कित्याक म्हळ्यार हेरांचे आवय बापायक पळयतना हो ताजे कडेन बरें बायक आसा म्हजे कडेन ना कित्याक ताजो बापाय गिरेस्त म्हजो बापायक कुलीचें काम करता ताजे लागीं बरे बरे वस्त्र आसा बरें मेकअप किटा म्हजे कडेन कांयच ना कित्याक ताजो बापाय गिरेस्त म्हळ्यार त्या बापायक आनी अशें कंपेर करचें हा तांचो बापाय बरो आमचो बापाय बरें म्हूण घेवन एक नमन कीळ रितीन एक नमन तिरस्कार करून घेवन तांच्या आवयचेर बापायचेर ल्हानतनच तांकां एक तरेचे एक नंबरचे द्वेश उपज अशें करता बाबडून आनी अशें हांवें केल्लें आसा एका काळार हांवें केन्नाय सुरसुरचे असले केन्नाय सुरसुरचे म्हळ्यार एक नंबर काय म्हणटात एक नंबर फुरफुरचे म्हणटात पळय फुरफुरचे असले हांवें केन्नाय कित्याक म्हळ्यार 4 संगती विशयांत एक ह्या देशांत भारत देशांत हांव जल्मलो म्हणल्यार खाती वचून ह्याच देशांत जल्माची असले की म्हणून पयले देशाक हांवें एकच आहले म्हळ्यार भ्रश्टाचार कोत्ता न्ही तुमकां आमचे देश कशे आसा म्हणून ल्हान भुरगो आसतनाच एक ह्या देशांत जल्मल्या खातीर आसूं ह्या देशांत जल्मलो तो जल्मलो ह्या कर्नाटक राज्यांत कित्याक जल्मलो गी म्हणून ते आनी एक फुरफुरे म्हजे ह्या कर्नाटका काशडा तशें अशें म्हणून मागीर ताचे उपरांत म्हज्या गांवा विशयांत आसूं दी कर्नाटका राज्यांत जल्मलो ह्या गांवांत कित्याक हांव जल्मलो ह्या हळ्ळ्यान कित्याक हांव जल्मलो हांगा कोणी गिरेस्त नात एक शिकपी नात अशें तशें म्हणून बेंगलोर गी आनी खंयच्या गांवांत जेल ह्या मँगलोरान म्हणून जल्मलो जालो अशें पळय मागीर निमाणे फुरफुरचे असले आसूं दी देशांत जल्मलो राज्यांत जल्मलो गांवांत जल्मलो पूण ह्या आवय बापाय कित्याक जल्मलो मागीर निमाणे म्हणजे बापाय विशयान आवय विशयान हांकां हांव कित्याक जल्मलो मागीर दुसरे आवय बापाय मेळ्ळे जाल्यार गिरेस्त म्हाका आवय बापाय मेळ्ळे जाल्यार गिरेस्त म्हाका ह्या बरे कित्याक म्हणटात जायते गिरेस्तकाय आसली ह्या बरे शिकलेले म्हाका मेळ्ळे जाल्यार कितले पटी हांवें दुरसरले आसा कितले पटी हांवें फुरफुरले आसा भाव भयणीन जायते पटी हांवें ह्या विशयांत फुरफुरून हांव तांकां अवैध जावन जेल्लो आसा जावंक पुरो आमकां ते उड आसा घेवनचे खातीर हांवें सांगचें इतलेंच आज जायते जाणां तशे जाती आसात हो ताका असले बरी म्हाका ना ताका जायले बरे खर्च येतात म्हाका दिनात ताका जायले पळय म्हणजे ताका पॉकेट मनी मारता म्हाका मेळना पुरा कंपेरिजन करून घेवन इस्कलांत हांव ते पुरा शिकतात भाव भयण ल्हान भुरगीं आसतना शिकतात आवय बापायक मान दिन अशें रावूंक ह्या तांकां अवैध जावंचे खातीर आनी अशें करून जायते लोक शिराप घालूंक शिकतात आतां हांवें जायते पटी शिराप घाल्ले आसा हे म्हळ्यार सदांच बापायचेर शिराप घालचेले कित्याक केदे वेळा एक पटी वेता तशें अशें म्हणून देखूनच देवाचेर आमकां सारकी सत्र दिता आवय बापायचेर केदें शिराप घाली नाका म्हणून आमी आयकूया मोन्य बूक अवसर 20 आनी ओल्ड 20 कितें सांगता प्रोवर्ब चॅप्टर 20 मोन्य बूक अवसर 20 आनी ओल्ड 20 देवाक पयलेच कळीत आसले आमी एकामेकाचे आवय बापायक पळोवन घेवन आमी दुरसाता फुरफुरता आनी शिराप घालता म्हणून देखून देवाचे उतर सांगता आमी आवय बापायचेर केदेंकच आमी शिराप घालिनाजो म्हणटा आमी आयकूया जो आपल्या बापायचेर वा आपल्या आवयचेर शिराप घालता आवयचेर या बापायचेर शिराप घालता तसो दिवो काळोखान पलवतलो पळया न्ही की ताचो दिवो काळोखान तसो पालवतलो केन्ना तुका गरज आसा पळय त्यात घडये तुका तुजो दिवो पालवतलो म्हळ्यार केन्ना तूं गरजेंत आसा त्या तुजें सांगता कोणच आसचें ना कोणाच्यान तुका आदर मेळचें ना परत आमी आयकूया ते तोळ जो आपल्या बापायचेर कोण आपल्या बापायचेर वा आपल्या आवयचेर शिराप घालता आपल्या आवयचेर शिराप घालता तसो दिवो काळोखांत पालवतलो खंयचे रुपार सांगूंक जायना भाव भयण आतां म्हज्या जिवितांत घडलें कितें गे म्हळ्यार केन्ना पळया 2017-20 म्हजो बापाय पिडेस्त जालो ताका ती मारेकरची पिडा येयली आनी थोड्या दिसांनी तो सर मोर्चार आसा म्हणून कळ्ळें म्हाका आनी त्याच वेळार केवळ एक कश्ट मात्र न्ही जायते कश्ट म्हज्या भोंवतणी आसले जायते कश्ट बापाय एक कडेन सीक पडला आनी कडेन म्हजें कामय गेलां आनी कडेन म्हाका दुसरें काम मेळचें आसलें तें बी जाला कॅन्सल जाला आनी म्हाका विश्वासघाती जाला आनी म्हाका कोणाचेर हांवें भरोसो दवरून आसले पळय ती सैती म्हजे तान पयस गेलात पुरा एकच नमन ते पुरा रितीचे कश्ट म्हज्या जिणेंत येले अशें म्हाका अशें भोगलें की म्हाका भायर धांवंक वाटच ना खंयच्यानय म्हाका भायर वचूंक जायना तशें म्हज्या जिणेंत एक नमन चक्रव्यूह म्हणटा पळय तातूंत सिरकूंक पडलो ह्या व्हडले एक झाडान सिरकूंक पडलो बरें हांव सिरकूंक पडलो खंयच्याय ते भायर वचून म्हाका वाटच ना म्हणल्यार बरें म्हजो देव तसो पालवलो भाव भयण
पूण त्या वेळार हांवें केल्लें एकच एक बरें काम जावन आसा. पयलें गेलो हांव केन्ना म्हाका बापाय सीक आसा, ताका हांगा मुल्लार संत एडमीट केला, सिरियस आसा म्हणल्यार म्हाका खबर मेळ्ळें. हांव बेंगलोरांत आसलो. बेंगलोर एक आल्तार असले, आल्तारी मुखार गेलो, दिंबेर पडलो, हात उबारले आनी देवालेक सांगले आनी एक चान्स म्हाका दी म्हूण सांगले, आनी एक चान्स म्हाका दी. येदोळ परा कशें जियेला, कितें वायट केलां तें खंयचें तो लेखा दिनाका, म्हाका एक चान्स दी सोम्या, एक चान्स दी म्हाका बापा म्हणून देवालेक घळघळा म्हणल्यार बरें हांव रडलो त्या दीस. म्हाका एक अवकाश म्हाका दी पुरो. येदोळ पर्यंत हांव कशें जियेला, कितेंय केलां, तुवें म्हाका अवकाश दिलें, होगडेलें पुरा जालें, म्हाका एक चान्स दी, हांव बरो जावन नितळ जावन या तुका मानूनचें बरें हांव जियेता, म्हाका एक चान्स दी म्हणून त्या दीस हांव दिंबेर पडून घेवन हांवें देवालेक मागलें आसा बाबा. देखूनच देवान म्हाका एक चान्स म्हाका दिला. नाजाल्यार म्हजे जिणी कशें आसलें गे म्हणल्यार तो दिवो पालवलो, ते पालोवनूच वेते आसलो. हांवें हाचे पयलीं सांगलां न्ही गी, म्हाका देवाचें उतर म्हाका मेळूंक नासलेलें, तें किर्तन तें उतर ही आसा. धर्मशास्त्र म्हजो संतोश जावंक नासलें जाल्यार म्हज्या दळदळपणान हांव मरते आसलो म्हणून. एकच खंयचे गे एका बंदेंत हांव आसतलो, या खंयचे गे हॉस्पिटलांत हांव आसतलो, नाजाल्यार सिमिस्त्रींत न्हिदून हांव आसतलो. म्हजी जिणी तशेंच आसताली भाव भयण. रागान कोणाची जीव काण घेवनी, कितें म्हणी कण घेवनी, कितें करतलो म्हाका कळीत नासलें. कित्याक म्हजो दिवो त्या टायमार पाल्लोलो तो जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आवय बापायचेर कित्याक शिराप घालूंक नजो म्हळ्यार देवाचे एक कायदत आसा. शिराप घालतेल्यांचेर देव कसली शिक्षा बेसता म्हणून तें आमकां आयकूंक मेळटा. लेवी शास्त्र बुकांत अवसर 20 आनी 9 कितें सांगता. लेविटिकस चॅप्टर 20 वर्स 9 कितें सांगता आमी कडेन आयकुया. कित्याक आवय बापायचे शिराप घाली नजो घाला कितें जाता, तांकां कसली शिक्षा दिवचें म्हणून देव कडक रितीन तांकां सांगता पळया. लेवी शास्त्र अवसर 20 आनी 9. जो कोण आपल्या बापायक वा आपल्या आवयक शिरापता, जो कोण आपल्या बापायक या आवयक शिरापता, ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. पळया न्ही, मरणाची शिक्षा दिवंक जायची. मरण सिदा मुखार ताणें आपल्या बापायक आनी आपल्या आवयक शिराप घाला देखून ताणें शिराप घाला देखून ताचें रगत ताच्या माथ्यार बेसतलें. ताचें रगत ताच्या माथ्यार बेसतलें. बाबळेन हांव केन्नाय चिंतचें आसा की म्हज्या बापाय सरूंक केवल तें अमल पिवणें मात्र कारण न्ही, खंय ना हांव कारण आसा बाबळेन. कितले शिराप घाला म्हणून आवयचे इतले शिराप घालनाचो, पूण बापायचे मस्त शिराप घालता. इतले राग म्हाका ताचेर आसले. पिवन येल्यार म्हाका तें सोसूंकच जायनातलें. तेजे मुस्कर कितें म्हण म्हाका समजनातलें. हांवें तुका हाचे पयलीं सांगलां न्ही की ते एक तराचो एक काळोख म्हाका दोसतले, म्हाका ते समाधान जिवंकूच म्हाका दिनातले. सावलाक दोसल्या बरीत म्हाका दोसून आसले. कितें एक जालें उलयले, तिदवेले, बेश्टेले, कितें सांगले, ताजे राग करचे, शिराप घालचे, राग करचे, शिराप घालचे म्हळ्यार मुखार न्ही, मनांतच थोडे तोंडांतच रागान कित्याक वचना तशें प्रकार सांगचे. मागीर म्हाका अशें भोगता की एक खंय ना हांवूय कारण जावन आसा ताच्या मरणाक. देखूनच 50 आनी 9 वर्साच्या प्रायार तो सरलो. घटमूट आसलो, कांय ताका ताजे गिंत चड पियेतले बी जिवंत आसले, पूण बापायक अशें जालें. पळया न्ही की मरणाची शिक्षा तुका बेसतले म्हणून सांगता. आतां तुमी चिंतूंक पुरो म्हजेर कित्याक मरणाची शिक्षा ना गे म्हळ्यार त्याच वेळार त्याच बापाय सरला त्याच वर्सा हांवें एकल्याचेर हांवें भावार्थ हांवें दवरलो, एकल्याक हांवें सत मानलो. जो कोण म्हजे शिराप काडूंक शकता पळया ताजेर हांवें विश्वास दवरलो. देखून आसा पळया देवाची ती शिक्षा आसा पळया तें फर्मण म्हजेर पडूंक ना. तो कोण जावन आसा आमी आयकुया. गॅलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 13. गालात गायांक बरयल्लें पत्र अवस्था 3 आनी 13 कितें सांगता. गॅलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 13 कितें सांगता आमी कडेन आयकुया. आमचे पसत शिरपलेलो जावन, आमचे पसत म्हजे पसत शिरपलेलो जावन क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली ह्या नियमशास्त्राच्या शिरापांतले सोडयल्यात. त्या जेजूक हांवें ऐन वेळार धरलो देखून ते मरणाची शिक्षा म्हजेर पडूंक ना भाव भयणीनो. ताणें पडूंक दिवंक ना. ताजेर हांवें विश्वास दवरलो देखून ताणें म्हाका बक्षिल्लें. देखून आमी गायन केलें न्ही की ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. परत आमी ऐकुया.
आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यात. चड शिरापल्ले जाल्यार म्हाका सोडयला देखूनच हांव तुमचे मुखार आनी कितें जिवंत आसा या ते मरणाचे फर्मण म्हजें पडूंक ना भावबीण. नाजाल्यार म्हजो बी काळोख त्याच वेळार म्हजो दिवो त्याच काळोखांत पालोवन वसा जे असले हांव नाचून वेतालो भावबीण. देखून जायते पडे भुरग्यांनी कच्चे कितें आसा हां ताजो बापाय हाचे आवय पळया भावबीण हाचे पयलीं तुमी आयकलां ही आवय बापाय जावं दी या कितें आमी खंयसर रावता पळय ते परिसर जावं दी ते घर जावं दी ह्यो देश जावं दी तो समाज जावं दी कितें ते जावं दी आमचें योजन कितें आमी योजन घाल्लें की आमी ह्या टायमार ह्या दीस आमी जल्माक जाय म्हणून म्हाका असली आवय बापाय जाय म्हण ते सोडा हांव दादलो जायची हांव स्त्री जायची हे सयत आमी चिंतले आसा की म्हाका दादलो जावन जल्माची स्त्री जावन जल्माची हे पुरा देवाचें मांडाळ भाव भयणी न्हू. एखादें तुमकां वाचूंक मेळटा न्ही कितें चारित्रीक घडी तो काळ तो वेळ तो जागो हर एक देवाचें मांडावळ. आनी केन्ना आमी ते मांडावळाचे विरोध आमी वेता ह्यो जागो सामाना हे घर सामाना परिसर सामाना आवय बापाय सामानात भाव सामाना भयणी सामानात हांव सामाना हे पूर आमी देवाच्या मांडावळेक आमी विरोध येता देवाचेच विरोध आमी वेता भाव भयण केदी कस आमी सांगूंक नज पळया न्ही. हांवें अशें चिंतून घेना ओ हेरां कडेन जायत्यो वस्त आसा म्हाका एक वस्त सांगल्यार म्हाका कोणी हाण दिताले नात कित्याक म्हजो बापाय दुबळो ताजे लेगीत जायल्ले पुरो आसा नवे नवे वस्त्र घालतात ताणें घालून तांकां पोरणे जाल्ले मुस्ताकी म्हाका मेळटले म्हाका शापाक वचून की नवी वस्त्रां घेवचें बरें ना म्हाका जायले संगते घेवचें बरें ना तेळात एक फुडें सांगलें फुटबॉल जायचे आज वरेक म्हाका मेळोंक ना अशें जालें पुरो म्हज्या मोतीन घेवन कितले फुडें करगून ना असले बापायक असले आवयक हांव कित्याक जल्मलो म्हणून त्या जाला आतां न्ही त्या दाडा हांव अशें चिंतलो कितले लोक अशें चिंतून घेवन आवय बापायक अपमान करतात भाव भयणीन. पूण पळया न्ही की आज ते बापायचे कितें ग्रेसकाय जावं दी दुडू जावं दी आसले जाल्यार कितें म्हणून म्हाका उपकारा पडटले की असले ग्रेसकाय आसूं न्ही कितें फायदो. पळया न्ही की एका बापाय बरी ग्रेसकाय आसा म्हण चिंता ताच्या भुरग्यांक तो सोवण वता जायत्यांनी कशें तशेंच न्ही की भुरग्यां पासून पुंजोवचें न्ही की तांचें जाला तांकां जाय आसलें पुरा देवान तांकां दिला जाल्यार हां म्हजी भुरगीं आसात न्ही की म्हणजे भुरग्यांचे खातीर पुंजोवन तेणी वेतात मागीर ती भुरगीं तेत्ता आसती खातीर दुस्मान काय लढाय झगडे आनी कितें कानून कोर्ट कचेरी मागीर गुंतात. पळय वयर गेला पण देव 2 सवालां विचारतलो कित्याक तुवें ह्या संवसारांत आस्त पुंजयले म्हणून गेल आनी कित्याक तुज्या भुरग्यां पासून पुंजयले म्हणजे 2 सवाल तो खंडीत विचारतलो. आस्त पुंजूंक देवाची तर खंय तरी आमकां सांगिना भाव भयणीनो आमचो आदर आमचो भरोसो केवळ देव जावन आसा. आमकां आस्त जेन्ना सांगलां की हांगासर पुंजया म्हणून सर्गार तुमची देवी पुंजया म्हणून सांगलां जाल्यार आस बरी पुंजयता आसूं न्ही एका कडेन अशें सांगलें आसा बापायन आवयन तांच्या भुरग्यां पासून पुंजोवचें सारकें म्हणून जावं इल्लेशें कितें म्हणून पुंजयलें म्हण चिंत्या ते बी विपरीत पुंजयल्या उपरांत आनी तसले भुरगीं आपल्या आवय बापायक मोग दिवंक शकतात गी भाव भयणीनो खंडीत ते दिवंक शकनात. तांच्या दोळ्याक केवळ ते आस्तीचे मात्र आसता केन्ना एक फुडें वेता ती आस्त म्हाका मेळटा केन्ना ही वेता ती आस्त म्हाका मेळटा. हे जिवाच्या वस्ती रितींत म्हज्या मोतयेंत येयल्ले आमचो जीव आसा पळया देवान दिलो जीव आसा पळया एकल्याक मात्र तेजी पर्व आसा भाव भयण तुजे आनी म्हजे भितर आसले जिवाचे आपले एकल्याक मात्र पर्व आसा तो जावन आसा आनी कोण न्ही कोणान आमकां जीव दिला पळय त्या देवाक मात्र आमची पर्व आसा आनी कोणाक आमची पर्व ना कोणाक आमकां पर्व ना. आमचे कितलेय मोगाचे आसूं दी कितलेय मोगाचो पूत आसूं दी धूव आसूं दी आवय आसूं बापाय आसूं कोणूय आसूं दी भाव भयणीनो आमकां कोणाची कांय पर्व ना कित्याक आमी मोरतना ती कोण सांगता येतात गी येतानी आमी मेल्ल्या उपरांत ती दीसभर आमकां उडास करना ताणी न्ही गी मागीर ते नॉर्मल जायना की विसरना गी लोक केवळ एकलो मात्र आमची जिवाची पर्वा करता ताका मात्र आमी पयले विश्वासी रावंक जाय जे भाव भयणीन ताका विश्वासी रावतना मागीर आमकां सक्कडी पुरा आवय बापाय मान दिवंक आमकां शिकता पुरा आमी शिकता. नाजाल्यार विपरीत आमी पुंजून घेवन तांच्या पथकाक देव मागीर आमकां तो जबाबदार करतलो आमकां तो सवाल करतलो तुवें ते पुंजयले न्ही गी त्याच खातीर तुजी भुरगीं आज लढाय करून घेना झगडे करून घेना मारामारी करून घेना आनी कितें प्रकार घेवन तांणी आसत पळया तांच्या झगड्या तूं कारण म्हणून मागीर बोट झुकतलो भाव भयण. देखून पुंजूंक आसा जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक हांगाच देवाचें उतर पुंजूंक देवाच्या उतराची वळख दिवंक देवाची वळख दिवंक आमकां शिकयता भाव भयण तुज्या भुरग्यांक ते शिकयचें म्हणून सांगता. निजाके आतां हांव भाग्य म्हणून चिंता म्हज्या बापायन जावन दी कांयच पुंजयल्लें ना मालगड्यांची कितें आस्त आसा ते एका लेगीत ते रेकॉर्ड दिना पळय जाता असं जालें पण जालें म्हणून जाल्लें पूण अशें बँक बॅलन्स जावन दी कितेंय सोण गेल्लो ना म्हज्या बापाय त्या खातीर हांव देवाक अर्घ येता कित्याक म्हळ्यार त्या निमती आसा पळया म्हाका बापायच्या हुस्क्यार रावूंक बापायच्या आस्तीर जिवंक म्हाका देवान म्हाका हें करूं संदर्भ दिवं ना बदलाक हांवें ते परिश्रम करून हांवें तिल्लें काम करून घेवन वयर येवंक देवान म्हाका हें दिलें भाव भयण एक जबाबदार म्हळ्यार म्हाका येयलें
बापाय सलाटा मेरेक जबाबदारी म्हाका म्हणलें म्हाका येयलें पयले त्या देखूनच पयलीं हांव कशें काम करनासलो आतां हांव काम जायते फरक म्हाका म्हज्या जिणेंत म्हाका पळोवंक मेळ्ळे भावभयणीन आज खंयचे म्हाका आवयन बापायन केल्ले खंयचे आस्त बदीक ना ते खंयचे हांव उडासी करिना बगर त्या वेळार हांव तुमकां बापायन सांगले उतरां तुमकां उडास करता घेना जायते बडे म्हजो बापाय अशें सांगतलो म्हज्या बापायन अशें सांगलां हांवें जायते बडे सांगले आसा पळया न्ही गे आमी खंयचे शिकून आमच्या उपकारा पडटाय पळय खंयचे आस्त बदी आमकां उपकारा पडना भाव भयणीन केवळ आमच्या आवय बापायन शिकयले ते शिक्षण जावं दी ते कितें बरेपण जावं दी आमकां कितें तिजवेले जावं दी आमकां शिकयले मॅनर्स जावं दी ते आमकां उपकारा पडटा ते आमकां उपकारा पडटा भाव भयणीन कितें आयकलें आमी परत आयकुया आमचे पासो शिरापलेलो जावन हां क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यांत क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राचा चड शिरापणान आमकां सोडयलात भाव भयणीन देखूनच तुज्या भुरग्यांक तुवें कशें वागयचें म्हणून देवाचे तरी आमकां सांगता मण्य बूक अवसर 3 आनी वोड 12 कितें सांगता प्रोवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 12 कितें सांगता आमी कडेन आयकुया जशें एक बापूय आपल्या मोगाच्या पुताक शिक्षा लायता तशें जसो सरेस्पोर मोग करता ताका तो शिक्षा लायता पळया आनी जायते पटी आतां आवय बापेक मान दिना जाल्यार या ताका अविधी दाखयता जाल्यार हाका थोडे पटी आवय बापायचं कारण भाव भयणीन आवय बापायन तांकां सारके रितीन तांकां तिदूंक ना बेश्टूंक ना तांकां मार दिवंक ना त्या कारणा खातीरच आज जायते भुरगीं आसा आपल्या आठ वाटेक वचून आसात जायते भुरगीं तांकां तिदवी जी आसली बेश्टेजी आसले मार दिवचे आसले देखून तांकां सांगता निजाकी आसा पळय एक बापायक आपल्या भुरग्यांचो मोग आसला मात ताका मार दिता भाव भयणू निजाकी ताका मोग आसला मात्र कितें आयकलें आमी परतून आयकुया मोगाच्या पुताक म्हणून बरयला पळया जशें एक बापूय जशें एक बापय आपल्या मोगाच्या पुताक शिक्षा लायता आपल्या मोगाच्या पुताक शिक्षा लायता तशें जसो सरेस्पोर मोग तसो करता सरस्पो देव तशेंच आपल्या मोगाच्यांक शिक्षा ताका तो दिता शिक्षा लायता मोगाच्या भुरग्यांक मात शिक्षा दिता कोणा शिक्षा दिना म्हाका बी त्या वेळार देवान म्हाका शिक्षा दिले देखून आज हांव हांगासर येवंक हांव पावलो नाजाल्यार सापळया देवान म्हाका सोंड सोडले जाल्यार खंडी जावन हांव खंयी वाट चुकून वेते आसलो भाव भयण देखून भुरग्यांक तिदूंक जायची तांकां मार दिवंक जायची आनी मार दिल्ल्या वेळार कोणी भुरगो मरना म्हणजे सांगता मरता की एका मारल्या वरी कोण काल्यामणी जाता की बगर तांची हाडां आनी की घर जाता भाव भयण मारल्या वरवीं आमी आयकुया भुरग्याक मार दिल्या वरी भुरगीं कांय मरनात म्हूण सांगता पळया तातूंतच प्रोवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 13 to 14 पर्यंत मण्य बूक अवसर 23 आनी वोड 13 to 14 पर्यंत आमी आयकुया प्रोवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 13 to 14 भुरग्याक शिक्षा लावंक पाटी सरनाका पळय भुरग्यांक शिक्षा लावंक पाटी सरनाका तूं ताका बेतान मारशी जाल्यार तूं ताका बेतान मारशी जाल्यार तो मरचो ना तो मरचो ना बेतान तूं ताका मारशी जाल्यार तूं ताचो आत्मो पाताळांतलो राखतलोय पळय एक आत्मो तूं वाटयतलो एक आत्मो तूं राखतलो भाव भयणीन तांकां आतां आमी शिक्षा दिवंक आसा तिदूंक आसा ल्हानशे प्रायार आसतनाच आमी जायतेनी सांगचे आसा तो बापाय ताका मारता ताचो मोग ना गी ताच्या बापाय ताका कांय हाण दिना ताका मोग ना गी आमची चिंता दुसरेंच पूण पळय सांगता तांकां तिदवी तांकां बेश्टे तांकां मार दी सारकें वाटाय तूं तांकां चलयची भाव भयण नाजाल्यार मागीर आसा पळया मागीर व्हड जाल्या उपरांत म्हज्या आवयक म्हाका मान दिना म्हळ्यार म्हजो भुरगो म्हाका मान दिना म्हण आवय सांगचे या म्हजें उतर आयकना बापायन सांगचें तशें जाता मागीर तांकां सडिळे आमकां सोड साबारांचे मतेन कितें गे म्हळ्यार आमी दुबलिकेन जियेले न्ही गे आमचे कशें आमच्या भुरग्यांक येनाचो ते सूख चिंता जावन आसा भाव भयणू आमचे दुबलिकाय आमचे कश्टा वरवीं आज आमी नीट वाटेक आसा आनी तेच कश्ट तेच दुबलिकाय इल्ली तांकां कळीत आसले जाल्यार ती बी नीट वाटेक आसतले भाव भयणू तांकां आनिल्ले आमी जायले प्रमाणे दिवचे पळया एक कुडीची भलायकी बिगडी जाल्यार कितें करीची सांगा पळया एक कूड पाड जाय जाल्यार कितें करीची ते कुडीक कितें जाय आपले पुरो दिवन सोडा पळया तुमचे कुडीचो भलायकी आपले ऑटोमॅटीक पाड जावन वता कूड कितें विसरता पळया खावंक की जेवंक की पिवंक की या न्हिदूंक की विशेवंक की कितें विसरता पळय पुरो दिया तुमचे कूड ऑटोमॅटीक ती भलायकी बिगडता भाव भयण कित्याक म्हणजे जेजून सांगला कूड अस्कत म्हण घेवन कुडीक आसा पळया जायती ओडण्यो येतात ते पुरो आमी तिरसी ते रावल्यार कूड अपवित्र तेजे भलायकी होगड्यायता आनी एक दीस नाश जावन वयता त्याच प्रकार भुरगीं जावन आसा तुमकां भुरग्यांक आडवटेक व्हरची जाल्यार ताणें इसरले पुरो दिया ती ऑटोमॅटीक भायर वयतले हा सुकून वयतले भाव भयण इसरले पुरो दिवन सोडा तांकां कांय ना म्हूण सांगिनाकात म्हाका हें खावंक मेळना तूं खा म्हाका असलें जीवन मेळोंक ना तूं एन्जॉय कर म्हाका असलें परत भोंवडी करूंक मेळना तूं भोंवडी करूंक वच अशें सांगून गे ना कितले गे भुरग्यांचे जीव गी येतान आत्म नाश जावंक तांचे आवय बापायच कारण जालां भाव भयण देखून सांगता भुरग्यांक तिदवी शिक्षा दी म्हूण सांगता
परतेन आमी आयकुया हेब्रेंक बरयल्ले पत्रांत अवसर 12 आनी ओळ 5 ते 8 पर्यंत आमी आयकुया. हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 5 to 8. खंयचो बापूय आपल्या भुरग्यांक शिक्षा दिना, ताका भुरग्याचो मोगच ना म्हणटा आनी तो भुरगो ताचो नायस्त न्ही, तसले एक रितीन देवाची तो सांगता पळया. हेब्रेंक बरयल्ले पत्र अवसर 12 आनी ओळ 5 ते 8 पर्यंत. आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयलेलीं उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे. म्हज्या पुता, सरेस्पर तुका ती दिवितना ताका चीत दिवंक सुका नाका. तो तुका बेश्टायतना तुजे धैर्य सांडिनाका. कित्याक जांचो सरेस्पर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता, आनी जाका आपलो पूत म्हण लेखता ताका नीट वाटेक हाडता. नीट वाटेक हाडता. तातूंतच आनी कडेन तुमकां वाचूंक मेळटा न्ही की आपल्या कश्टा वरवीं जेजून विधेयपण शिकलो म्हण घेवन. कश्टा वरवीं ताका विधेयपण कितें म्हण शिकलो म्हण घेवन. मागीर मुखार आयकुया. कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हण कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हण सांगीत. देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरीच लेखता. देव तुमकां आपल्या भुरग्या बरीच लेखता. मुखार आपल्या बापायचे मार काय नासतना सामा वाटेक आयिल्लो पूत कोण? अळे सवाल आसा. आपल्या बापायचो मार खाय नासतना सामा वाटेक येयल्लो पूत कोण आसा? खंयचो पूत आसा? खंयची धूव आसा? हांव म्हज्या आवय कितले वर्सां जाल्यार पाटी जाप दिवंक वचना, जाणात की केन्नाय पाटी जाप दिल्ले ना. तिचे राग जाला आसूंक पुरो, या तरे पटी इल्ले उतराक गेले सांगला आसूंक पुरो, केन्ना पाटी जाप दिवंक वचूंक ना. कित्याक जाणा की ल्हानसो भुरगो आसतनाच कितें पाटी जाप दिल्यार म्हाका हांगा मारचेलें मम्मी. अशें मारतले की हांगा वांट फुटून रगत येयल्ले इतिहास. हाचे पयलीं सांगलें न्ही की 30 वर्साचो प्रायस हांव जाल्लो, आनी एक हप्ते म्हजें काजार आसा. हांव म्हजें लोवा जालें की सगळे करून गेल्या टायमार मम्मी वण्ण हांगा मारला म्हाका. हांव फोनार उलयता आसा ती मारते आसा. काजाराची प्राय म्हाका येयल्ली. मम्मीन हें चिंतून हांव म्हजो पूत व्हडलो जालो, काजार आसा आतां मारीन नजो. आतां जाल्यार ती मारता ती म्हाका. तुमी मारता गी भुरग्यांक? पळय तिणें म्हाका अशें मारलें देखून आतां म्हजे भुरगे आसा पळय, तुमी वळखतात न्ही की ते भुरगे आज वरेकी म्हजे तंटेक ते येना. हेरांक ते कशें म्हण हांव सांगिना, कित्याक म्हळ्यार तुमी इल्ले सलगी दिला, हांव तुमकां उक्तें सांगता. म्हाका आसा पळय, केन्नाय ताणें पाटी जाप दिल्ले म्हजे भिरांत ताका आसा. म्हजे भिरांत ताका खंडीत आसा. एक पटी हांव जेवता आसतना ते अंगणवाडी गेल्या टायमार मस्तुपरा ते भुरग्यांचे संवय परत शिकून येयल्ले ते. हांव जेवते आसा, ताका एक संवय येयल्ले अशें जीप करचे, काल म्हण उलयल्यार अशें जीप करचे आहले पाटी, म्हळ्यार हेडोवन जेवतात पळय तशें. साकटांनी करतले, हांव एक आजी एक पुरा करतले. एक दीस हांव जेवते आसा, हांवें ताका कालेगी सांगलें, ते सोफार बसून आसले, ताणें म्हाका अशें एक जीप केले. जेवतना उठलो हांव सिदा, वचून साम्म हांगा दिलें, हांगा तोंडार साम्म दिलें, आनी करते गी म्हूण. ताचे उपरांत आज वरेकी करूंक ना. आनी एक संवय आसलो का खोंटोवचे अशें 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 तांकां गुड्डोवचें म्हणटात न्ही अशें अशें एक्टींग करचें मात मारी नातलें न्ही जाय की अशें काय पांयान तशें राग गेल्या टायमार अशें करचें आहलें रागान. साकटांकी करतलें, म्हाका करिनातलें. कित्याक म्हळ्यार एक दीस साम्मा दिला त्या पांयाचेर हाका 2 बोडी घालून साम्मा दिला. आनी करते खोंटाय देगी आनी म्हाका अशें करते गे ना. ते जाल्यार आमी शिकयताना मात ते शिकता भाव भयणीन. 2 बोडी हांवें फ्रिजा वयर दवरला, तर आमच्या घरा येयल्ल्यान कळ्ळें तसं 2 बोडी आसात. एक कालेज धरलो, ताका मातशें काय तरच ते एक खंय म्हणे कुडकेला अनेक बोडी आसा, ते कुडकेला म्हणजे बेल्ट आसा, ताका मारचे खातीर ती दोनचे खातीर भाव भयणी. हे पूर हांव शिकला पवित्र पुस्तकान तितलेंच. आनी म्हज्या आवय बापायन म्हाका मार दिवन म्हाका शिकून म्हाका शिकयला देखून हांव म्हज्या भुरग्यांक हांव शिकयतां. केन्नाय कोंगाट केल्लें ना भाव म्हळ्यार मोग दिता हांव ना म्हण न्ही. ते कोंगाट हांव म्हणटा पळय ते हांव करूंक वचना. आनी तुमी करिनाका. ताजे मागीर हांवें सांगलें न्ही की जाय आयल्या प्रमाणे ताका दिल्यार न्हय गी. आतां विशय येयलो देखून हांव तुमकां सांगता, तुमी हांगासर मोगान चॉकलेट दितात भाव भयणीन, तुमकां सांगल्यार बेजार जावंक पुरो. पूण चॉकलेट तुमी एकले मात दिनात. तुमी चिंतात कितें, हांव चॉकलेट एक दिता म्हण तुमी चिंतून एक चॉकलेट दितात. तुमचे बरे कितलेगी भाव भयणी हांगा आसात तेणे अशें चिंतून घेना हांवें चॉकलेट दिता म्हण घेना. कितले चॉकलेट हांगासर येवन खाता जाणात गे तुमी. मागीर घरा गेल्या उपरांत ते जेविना, पोट दूख म्हणटा, किडी जाला म्हणटा, मागीर हट करता, राती जेविना देखून मागीर मध्य राती ताका भूक लागता, मध्य राती उठून हें करचें. हर एक सांजवार येत्त गोळ जावंक गेला आमच्या घरान. सत्य सांगता, आमच्या हर एका सांजवाराचे प्रत्येक जाण सांजवाराचे येत्त गोळ. कित्याक म्हळ्यार हांगा इतले चॉकलेटां घेतात, मागीर आनी कितें ते चिक्की केल्या परत दितात न्ही की ते पुवर तुमी म्हळ्यार दितात. तुमी दिवचें मोगान आसा, तुमी मोग करा, मोग करिनाका म्हूण सांगिना. पळया, हांव ल्हान आसतनाच म्हज्या मम्मीन सांगलें एक घडीत, आमचेच शेजारा एक अनभवतेचें घर आसलें आनी थंयच्या धुवेक एक ल्हान भुरगो जल्मल्लो. आनी म्हज्या बापायक भारी तो मोग दितलो आनी बापाय म्हजो भारी मोग करतलो. हर एक दीस सांजेर तो घरा येतना ताका चॉकलेटां गी, बिस्कीट गी आनी काले स्वीट्स गी, चिक्की गी काले म्हणे हाड दितलो हर एक दीस. आनी तो भुरगो आहा पळय हर एक दीस राखून रावतलो म्हजो पप्पा केन्ना लायता गे म्हण घेवन.
मागीर एक दीस ताज्या आजयेन थंय उबें रावन घेवन म्हज्या पप्पाक सांगलें कानाडांत सांगलें तूं म्हज्या नाताक म्हळ्यार नातूक मोग करते मोग दी बरें काय उलयते उलय कोंगाट करते कोंगाटी कर पूण खावंक दिनाका म्हण सांगलें तुजो मोग खावंक जेवच्यान कित्याक दिनाका कित्याक म्हळ्यार आमकां दिवंक कळटा आमकां आसा म्हळ्यार आमचे भुरगे कितें खाता ताका खंयचें बरें खंयचें बरें न्ही आमकां चड कळीत आसता देखून आतां कितले की बरें पोट दूख जाल्लें आसा जाल्यार तुमी विचारा आमच्या घरच्यांक देखून आमी सांगचें म्हळ्यार थोड्यांक सांगलें आसा तुमी दिनाका म्हण सांगलें आसा जाल्यार तेणी लिपून लिपून दितात कोणाक सांगिनाका म्हण सांगून दितात आनी आमचे भुरगे इतले सत्यवंतकी म्हणल्यार कोणाक दिल्यार येवन म्हाका सांगता हे अंकलान दिलें ते आंटीन सक्तशें नांवां सांगता म्हळ्यार ताका तशें शिकून दवरलां आमी कितें जाल्यार ताका सांगूंक आसा भाव भयण देखून एक सूख आनी म्हाका म्हळ्यार कोणाकय दिवंक वचनाका कित्याक म्हळ्यार तुमी जायते आयकलां न्ही की आतां भुरग्यांचें मन नितळ वैमू तांच्या मनान कितें म्हणजे कल्मश कितें डावट येवचे दुबाव येवचे कितें येता की तांच्या मनांत आतां भुरगीं कितें चिंतात चॉकलेट दिलो अंकल बरो आनी कितें खावंक दिलें आंटी बरी ती पुरा बरेच म्हणून चिंतात आतां तुमचें होण ना तुमी पुरा दैवी कुटुंबाचे सांजे आमकां वळख आसचेत अशेंच आतां भायर कोणगेय येवन घेवन वळख नातल्यो येवन अशें चॉकलेट दिता ते कितें चिंता यो अंकली बरो चॉकलेट दिता सामकें आनी ते खावन कितलेशे भुरग्यांचे किडनॅप जाल्ले आसा कितलेशे भुरग्यांचे अत्याचार जाल्ले आसा खाली चॉकलेट दिवन घेवन कितल्या भुरग्यांक तेणी उखलून व्हेल्ले आसा भाव भयण आनी वायट संवय तांकां कशें मेळ्ळे गे म्हळ्यार तांचे कुटुंबाचे हाण घेवन चॉकलेट दितात आनी तांणी चिंतात कितें सक्कडी बरी म्हणून जाल्लें आसा आतां कित्याक आमी जाल्यार त्या भुरग्याक आसा आपले ल्हानपण खंयचे भायले खाण आमी संवय करूं नातले एक भायले खाण एक मोबायलाचे आनी टीव्हीचे आतां खाले आतां म्हाका गुंतना केदार हांव फुटून घालता म्हाका कळीत ना थोडे दिसाक मात हांवें दवरला खाले ती एक कार्टून पळयता म्हणून घेवन ताका विपरीत जाल्यार मागीर हांवें ताका सांगलें आसा ते मागीर पेनड्रायव काण दवर म्हणून घेवन पूण ताका मागीर संवय जाल्लेत मागीर भायर अशें मोगान दिवन घेवन कोंगटान दिवन घेवन मागीर ताका संवय जाल्ले तितलो ताका रूच लागले न्ही केन्नाय राखूनच रावता भाव भयण देखूनच मुखार आयकुया सगळ्यांक बापायतावन मेळटा ती तरबेती तुमकां मेळूंक ना जाल्यार तुमी बापायचे काशापूत न्हय पळया न्ही बगार हाडबे पळया कसली गाळी दिला पळय तुमकां तरबेती मेळोंक ना तुमकां मार मेळोंक ना तुमकां तिदवणी मेळोंक ना जाल्यार तुमी कसले शब्द वापरला पळय तुमकां ते घडीत उडास आसा की ना म्हाका कळीत ना सुमार एक 10-12 वर्सां जालीं बेंगलोरांतच जाल्ले ते घडीत एकलो व्हडलो एका मिनिस्टर असो MLA की कालेगी आसा ताजो पूत व्हडलो रवडी तो जावन आसलो म्हळ्यार रवडी म्हळ्यार तरणाटो तो रवडी सामकाचे मस्तू आनी बापाय तसलोच म्हजो एकलोच पूत ताणें जायल्या प्रमाणे जी एज घेवन ताका फुल्ल ताका फ्रिडम दिवन सोडले तेन्ना केन्नाय झगडचे मारामारी करचे गेल्ल्या कडेन गौज करचे हे प्रकरण तो आसलो एक दीस कितें जालें गे म्हळ्यार तशें रोडार वयता आसतना तो 2 व्हिलर गी या कारार वयता आसतना कालेगी एक उतार प्रायाचे म्हळ्यार एक आवय बापूय बरे प्रायाचेच 2 जाणां दंपतीकडे म्हणतात न्ही घोव बायला सांगाता वयते आसले तांचे गाडये काले आदले गी काले जाले गी उतार जाले उतरा झगडे जाले आर्ग्युमेंट जाले हाका इल्ल्या रागाक तालेगी एक हे आसले सुरी वचून घेवन ताका ताच्या पत्नीक मारले पयले घोवाक मारूंक गेलो मागीर पत्नीक मारले पत्नीक जीवशेत मारले घोव कितें सिरियस कितें गी जाले की हे पुरा घडी जाल्ल्या उपरांत ते ओपन म्हळ्यार पब्लीक प्लेसीरच जाल्ले ताका कांय भिरांत ना कित्याक म्हळ्यार ताजो बापूय आसा मागीर ताची आवय देव बिरंदाची आवय तिका हे पसंद ना गोवाची संवय पसंद ना भुरग्याची संवय पसंद ना ते केन्नाय तिचे पासून रडचे कित्याक तुमी करतात अशें म्हण घेवन आनी त्या दिसा तिका ही खबर मेळ्ळ्या वेळार आपल्या पुतान एका स्त्रियेचे जीव मारला जीव काडला म्हण खबर मेळ्ळ्या वेळार तिका ते सोसूंक जायनासतना तिणें वचून मागीर जीवघात करून सोडले आनी जीवघात केल्ल्या उपरांत पळया ते कर्म म्हणटात न्ही की आतां थंय बेंगलोरांत एक हॉस्पिटल आसा ते पोस्टमॉर्टम पर्यंत करतात न्ही की थंयसर ते कोणाक जीवशी मारले पळय त्या तरणाट्यान ताज्या त्या स्त्रियेचे मोडे थंयच आसा आनी ह्या आवयचे मोडे बी थंयच आसा एकच जाग्यार आनी ते TV9 कितें दाखयल्ले पळय म्हळ्यार तांची कर्मा गिरमा पत्ते जाता न्ही की म्हळ्यार कर्मा म्हळ्यार येस हाणेन स्त्रियेचे जीव काडले देखून हाजे आवय जीव मेले दोगांचे मोडे सांगात दवरले एकच हॉस्पिटल एकच दीस जाल्ले घडीत हे तुमकां उडास आसा नाही कळीत ना त्या रात सुमार 12-15 वर्सां चड जाली असले प्रकार घडीत भाव भयण कारण कोण एकच दिसा 2 जीव काडूंक कारण कोण भाव भयण तो भुरगो न्ही तेजो बापायन ताका मार दिवना मातच्या वेळार ताका मार दिवना आयल्यावर आनी घडीत म्हाका आयकूंक मेळ्ळें आमच्याच अंकल आंटीच्या घरा लागीं एकलो भारी उपद्र दिवन आसा खंय तांकां आतां घरांत एक तरेचे असमाधान खंय म्हळ्यार तांचे त्या भुरग्या निमती अशे प्रकार जाता आसा ल्हान भुरगो तो आनी ताच्या आवयन ताका इतले कोंगाटान पोसला गे म्हळ्यार ताणें कितें केल्यार सारकें म्हणून सांगचें ताकाच तो सपोर्ट करचो बापाय खंय भायल्या गांवांत खंय आसा
बारीक कोंगाटान बसला म्हळ्यार पूत म्हणटा हांव एक बारीक कोंगाट न्ही गी काले केला रे झगडे करून गेला रे तूं सारको कोणाचें कितें विबाट केला रे तूं सारको तुज्या भायल्या इश्टांक हाडला रे तूं ते सारको म्हणून ताका कितेंच ती दिवे नासतना बगर ताका कोण म्हणजे ती दिवंक गेल्यार ते आवय नासा तांचे विरोध झगड्याक उबे रावचे भुरग्याक कितें गसता हे करिनातले तशेंच आमच्या अंकल आंटीकी इल्ले उपद्र जाले आतां फाटल्या दिसांनी खबर म्हाका आयकूंक मेळ्ळें ताका मम्मीन कोंगाटान बसता देखून तूं अशें करते आसा म्हण सांगलें हांवें सांगलें ताका आवयचे मार पडूंक ना बापायचे मार पडूंक ना पूण एक दीस येतले ताका पुलिसांचे या खंयचे गुंड आसूं ताका मार पडटले खंडीत एक दीस खंडीत ताका मागीर भायल्या लोकांक ताका मार पडटलो मागीर ताका मागीर तो जागो सोडून मागीर भायर वचचें पडटलें आमी शांत रावचें आमकां कांय ना भाव भयण आमी कोणा विशयान कांय करूंक ना आमी तो करता मागीर आमी उसंबळ जावचें न्ही तो झगडटा म्हणून आमी झगडे करचें न्ही आमकां कितें हांगा शिकयतात झगडे करूंक शिकयतात ती देवाची कितें सांगता रोमाकारांक बरयलें पत्रांत कितें सांगता वचर 12 निवळ 17 कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 12:17 कितें सांगता थोडे पेटी थोडी घडीता कित्याक घडता घेवन घेवन आमी सारकें ताका चीत दिवंक आसा भाव भयणीनो आमची परीक्षा जाता रोमन्स चॅप्टर 12:17 कितें सांगता खंयच्याय मनशाक हांगा भावार्थी म्हूण सांगू ना खंयचेय तो मनीस कसोले तो मनीस तो आसूं दी खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाका तो वायट करता देखून तूं वायट ताका पाटी दिवंक वचनाका बगार लोकांचे नदरेक बरें दिसता ते करूंक प्रयत्न कर लोकांच्या नदरेक बरें दिसता तूं कितें म्हळ्यार आमी हांगा रितीरीक येता थंय वचून झगडल्यार लोकांच्या नदरेक आमी कसले एक मेसेज दिवन आसा लोकांच्या दृश्टीक आतां म्हाका बी ह्या संदर्भ येयल्ले आसा भाव भयणीनो आमचेच फाटला वय केदारला हांगा उतर दिवंक उबे रावलो पळय त्याच हप्त्यांत या त्याच म्हयन्यांत म्हूण सांगीत आमचेच लेवटाक आमच्या लेवटान आसल्यांक कळीत आसा एकलो ब्राह्मण असो बारी उसंबळ जावन घेवन कोणाचेर राग आमच्या साकट्यांचेर राग करून घेवन आमचे थोडे येवन घेवन इल्ले देसवड पुरा करून गेलो आमी कांय म्हाका म्हळ्यार इल्ले राग म्हाका येयलो पयल्याचे बरी राग हे आसले जाल्यार खंडीत हांव घरा वचून झगडटा म्हाका कळीत ना पूण हांव कांय करूंक वचना हांव शांत रावलो कित्याक म्हळ्यार म्हजे मतीन कितें येतलें हांव आतां उतर दिवंक उबे रावला आनी देवाचे कितें सांगता देवाच्या सेवकांनी झगडलो जायना जो म्हूण सांगता खंयचे गरजेचे मुख्य खंयची उतर दिवचे गरजेची गी ह्या तरेक वचून झगडचे गरजेचे आनी आमचेच दमास कडेन तशें घडीत घडलें आसा काय म्हाका मागीर खबर मेळ्ळें अशें ताका ल्हानशें उतराक तो कसले मिलिटरीन आसलो खंय वचून कोच्चिल्ले खंय मारले खंय जिवशे मारले खंय ते घरय म्हाका कळीत आसा आमचेच गांवांत जाल्लें हांगा दमास कट्यांत ल्हानशे विशय पुरो न्ही गी एकल्याचो जीव काडलो गी आनी कितें जालें गी बगर हांव ताका कांय सांगूंक वचना आनी इतले पर आमकां विबाट केले सुमार 10,000 आमकां नश्ट ताणें केले इल्लेशें चूक आमची आसता देखून हांव मागीर आमी वळखला आमी शांत रावया आसूं दी आमकां आमची परीक्षा जाती आसा जायते पिढी आसा पळय देव आसा पळय आमकां दाखोवन दिता तुजी सोंसणीकाय कितली गी म्हण घेवन त्या घडी आसा पळय देवान म्हाका दाखोवन दिले तुजी सोंसणीकाय कितें गी म्हण घेवन कित्याक आमच्या लेवटान केलो आमी मात्र नांव आमचे थोडे भावार्थी लोक आसात तांच्या मुखारी हांवें कशें रावचें म्हणून देव म्हाका दाखोवन दिता भाव भयण त्या फुडें आमची परीक्षा येता देव आमची परीक्षा करिना देवाक कळटा आमी कितले रागिश्ट कितले सोंसणीकाय कितले खालते कितले बोक्सण दिता पुरा देवाक कळटा आसा देवाक हे प्रकारची गरज ना तो आमकां दाखयता तूं कितले सोंसणीक जाले तूं भावार्थान कितलो आसय तुजे थंय कितले बोक्सणे आसा तुजे थंय कितले खालतेपण आसात हे देवान आमकां दाखोवन दिवचें आमी हांगासर येवन मागणें करता न्ही की देव आमकां दाखोवन येता असली परिस्थिती हाडून घेवन तूं खंय आसा तुज्या भावार्थांत तुवें शिकोण आयकलें न्ही की बोक्साणे विशयन शिकोण तुवें कितले पटी आयकले तूं कितले बोक्सणे दिते खालते म्हणजे शिकोण कितले की आयकले तूं कितले खालतो जाते तूं कितले सोंसणी जाता ती आमची परीक्षा जावन आसा देखून थोडे पटी आसा पळय असले नश्टांक देव तूप जायता देवान ते हाडोवचे जावन आसात म्हजें तुजी परीक्षा करचे खातीर दाविदाच्या जिणेंत नातले गे साऊल नातलो गे ताजो खुद्द पूतच आसलो खंय अबसलोम तो तेजे जिवाच्या फाटीक पडूंक ना गी मिकेल नातले कितले लोक आसले कितले विरोधी ताका आसले आनी हरेक खातीर तो जैत वेलो कित्याक म्हळ्यार तो प्रामाणीक तो जावन आसलो भाव भयणीनो तांच्या विरोध गेलो जाल्यार देव ताका केदीक सांगिनातलो हो म्हजो माना सांगडो म्हणगी त्या दिसा देवान म्हाका अशें संदेश दिले आतां उतर दिवंक गेलो हांव तेजे वचून झगडे करूंक गेल्लो जाल्यार मागीर आमचेच लेवटान आसले ताणें कितें सांगता हो बाव थंय उतार दिता हांगा झगडे करता खंडीत उतर सांगता आनी तांणी सांगचें कांय सूख ना सांगलां कांय सूख ना बाबणी हें सारकें जावन आसा सांगलां गेल्यार सूख गी आमी केलां न्ही गी हांव झगडे करून गेल्लो जाल्यार येत उतर म्हाका येता आसले आनी ह्या सेवेन म्हाका मुखार वचूंक जायनातलें बगर म्हाका ते एक कांतोणी म्हाका नाका ते द्वेश म्हाका नाका म्हण घेवन हे पुरा घडीत घडण घेवन सुमार एक 2-3 म्हयने उपरांत हांवें खुद्द तेले वचून बोक्सणे मागले त्या भावाले की खुद्द हांवें सांगलें ताजें सूख असल्यार हांवें सांगलें आमी बरें करून रावया कितें जालें तें सोडून सोडया मागीर त्या भावान सांगलें म्हाका तुजेर कांय नातलें म्हाका ताका म्हळ्यार ताका आनेका मनशाचे राग आसले मागीर ताका हांवें सपोर्ट केल्या खातीर म्हजे ताणें राग काडले कांय ना बाबा बरें करून रावया म्हण घेवन मागीर पोर एक दीस अशेंत तो ताच्या जिपार वयता आसतना
हांव आनी मम्मी भायर आसले आनी तो म्हाका अशें पळोवन घेवन हांसून तो गेलो. मम्मी गुतना मम्मीन म्हाका विचारलें यो काले हांसता बाज म्हणून. म्हण मम्मी गुतना हांवें दिलें बॉक्सांनी मागला देखून तो हांसून तो गेलो. पळय न्ही तेन्ना पयले प्रेज एंड वर्शीप सुरू करचे पयले बी आसले ते घडीत घडले आसा. आमी हांगा क्लिनिकाक येतात न्ही की ब्रेस्ताराचे. हांव त्या विनोडचे वांगड्या कालेकी येयल्लो. म्हजी मम्मी त्याला क्लिनिकाक येतली आनी क्लिनीक जावन घेवन पाटी आमी हांगा पुनरवर आसले. आमकां त्या दीस आमकां किनी गुळे वचूंक आसले आनी क्लिनिकाक येयले जायते भयणी आसले. तांकां सांगतां की आमी कारांत इल्ले चेपन म्हणला बरी आमी किनी गेले बेते आसले. सुमार जाणां ते सिल्वी आंटी पुरा मस्त लोक आसले पाटी सुमार जाणां आसले. मम्मी मुखार बसून आसले आनी थंय एक व्हडलें एक डीप टर्न आसा. त्या टर्निंगार काले केले हांवें गाडी इल्ले व्हडन गुणून सोडले. मुखार एकलो बायक असो बेते आसलो. ताका काही लागो ना काही जावं ना. आमी ताका पळयला. हांव जाल्यार इल्ले सायडीत व्हरून तो व्हडन टर्न घेतले आनी मुखार गेलो. तो म्हाका फॉलो करून घेवन येयलो. ओवरटेक करून घेवन म्हाका राव येयले आनी थंय मदें रोडारत रावोंक घेवन तो म्हाका तुळून तो जोर करूंक लागलो. काल तूं अशें इतलें फास्ट जावन ते तुका इल्लें स्लो वचूंक ना की तुका ते टर्निंग म्हण तुका गोत्तो ना की म्हणून म्हाका मस्त पुरो जोर करूंक लागलो. पाटी पूर आमचे मागण्याची भयणी हांगा आसात. हांव शांत रावलो आनी सांगलें हां म्हजी चूक सायबा सॉरी म्हणलें आनी गेलो. आमी झगडे करीत आसले त्या दीस की ताचे गाडयेक काही टच जावना काही जावना ताका काही उपद्र जावना जाल्यार तो जाय म्हणून तो ते पांय खोरपून घेवन झगडे घेतात म्हणटा पळय तशें हांवें तांकां काही ताका अवकाश दिवना. आनी अवकाश दिल्ले जाल्यार मागीर हांव प्रेज एंड वर्शीप करूंक उबे रावल्या वेळार तीच भयणी हांगा मुखार हांगा बसून आसतना तांचें तोंड पळोवन म्हज्यान जाता गी. हांव थंय भायर वचून झगडे करता हांगासर तुमचें तोंड पळोवन म्हाका शिकोवन दिवंक जाता गी. हे पुरो चिंतून पळोवंक आसा भाव भयणू. त्या देखून जायते सांगते घडले आसा. ऑफिसांत म्हाका हर एक दीस म्हणल्यार बरी आसा अवकाश झगडे करूंक आनी झगडे करूंक जायना म्हणून न्ही. एकदम कोंबे पडक करून तसलो मनीस हांव पयले झगडे करचे मारामारी करचे म्हणल्यार म्हाका भारी उतराक दिवचे म्हणल्यार पयले आतां न्ही. तशें मागीर आतां तशें प्रकार करूंक वचना कित्याक म्हणल्यार कारण आसा भाव भयणीन जायते कारण आसा. आमी शांत रावल्या वेळार आमी सोंसणिकेन रावल्या वेळार कितें जाता मुखार कितें सांगता आमी आयकुया. साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते परी समेस्त लागीं समाधानान समेस्त लागीं समाधानान जिये. कोण तो असो न्ही भावार्थी या अनुभवार्थी नश्ट या खोटो या भाग्यवान समेस्त लागीं समाधानान जिये. म्हज्या मोगाचनो तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय. बिलकुल फारीकपण घेवचें न्ही. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा हांव सुद्दां पाटी फारीक करता म्हणटा सरस्पर. 21 कितें सांगता तांतून वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाकात. बगर बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत वरा. खाली वायटान जिखूंक जायत ना भाव भयण. तालवारी तान काडूंक जायना. मुळ्ळून न मुळ्ळी जाल्यार किळा बेको म्हणटा पळय ते रॉंग ते जावन आसा देवाचे उतरा प्रकार. केवल काळोखाचेर जैत व्हरूंक आसा. उजवाडा वरवीं मोगा वरवीं मात्र जैत व्हरूंक जाता भाव भयण. केदीक आमी ते पाटी दिवंक आमी वेचे न्ही. म्हणया बूक हांव 13 आनी 26 कितें सांगता. प्रोवर्ब चॅप्टर 13 वर्स 24 कितें सांगता आमी घडये आयकुया. बेत वापरिना तो बापोय आपल्या पुताचो द्वेश करता. कोण पळय भुरग्याक मार दिना बेत वापरिना तीद विना तो आपल्या भुरग्याचो द्वेश करता म्हणून सांगता. देखून ती घडीत हांवें तुमकां सांगलें त्या भुरग्याक तिदूनी मेळोंक ना बेश्टोनी मेळोंक ना. देखून एकल्याचे जीव एकल्याचे न्ही दोगांचे जीव ताणें काडले पळय. कोण बेत वापरिना बापायक आपल्या भुरग्याचो मोगच ना म्हूण सांगता. पूण ताचो मोग करता तो बापोय ताका शिक्षा लावंक सत्राय घेता. शिक्षा लावंक सत्राय दिता. मागीर आनीक उतर आमी आयकुया. सिराकाचो बूक अवसर 30 आनी 1 ते 13 पर्यंत आमी आयकुया. सिराक चॅप्टर 30 वर्स 1 to 13 पर्यंत आमी एक एक आयकून वचया. जो आपल्या पुताचो मोग करता तो ताका घडये घडये मार दिता. पळय घडये घडये मार दिता म्हूण सांगता. घडये घडये ताका ते कारणान ते गाद आसा न्ही गिडावागी बग्गद्दो मरावागी बग्गिते म्हणगे सांगता न्ही. मागीर आजी आदमेले बग्गुते म्हणगे सांगूंक जायना वय मागीर बगवा जाल्यार केवळ देवाचे तर मात्र भाव भयणीन आनी कोणाकी बागूंक जायना. ते म्हातारे जाल्यार पण ते कोणी बागवतात वय बागोवं नातलो मनीसय बागवतात. पूण आमी मागीर बागवा जाल्यार केवळ देवाचे तर मात्र. देखूनच आमी भुरग्याक आसा पळय घडये घडये मार दिता म्हूण सांगता. कोणाक आपल्या भुरग्याचो मोग आसा. मुखार आपल्या पुता वरवीं आपणाक शेवटी सुख मेळचे खातीर तो अशें करता. कित्याक अशें करता. ताच्या भुरग्या वरवीं ताका शेवटी मोग या संतोष मेळचे खातीर भाव भयणीनो. देखूनच सांगले तुमच्या भुरग्याक तुमी आडवाटेक व्हरी जाल्यार तुमी भुरग्याक कितें विचारलें हर एक तुमी दिया ऑटोमॅटीक ते आडवाटेक वेतले भाव भयण ऑटोमॅटीक वेतले. बघा ताका इल्ले सत्राय गी शिस्त गी ताका इल्ले तिदोणी ताका दितना तो मागीर सारके वाटेक वेतलो मात्र न्ही तुज्या उतरप्रायक तो तुका संतोष दितलो म्हूण सांगता. मुखार जो आपल्या पुताक शिस्तेन वाडयता तो फायदो जोडता
आणि आपल्या वळखीच्या मनशामध्ये ताची वडवीक उलोवंक शकता. मुखार जो आपल्या पुताक शिक्षण दिता तो ताच्या दुस्मानामध्ये मोसराचें खाराण जातलो आणि आपल्या इश्टामध्ये ताचे विशीं अभिमान भोगतलो. म्हळ्यार बरें शिकण दिल्या वेळार आतां संवसार शिकप म्हणून न्ही, बरें शिकण मॅनर्स म्हणटात पळया, डिसिप्लीन म्हण सांगतात पळया, हे हर एक आवय पैकी एक जबाबदारी म्हणल्यार आसा बाबळीन. पळया म्हाका ल्हानशे प्रायर कितें सकट म्हाका म्हज्या बापायन जावन दी सडावत म्हज्या बापायनूच म्हाका शिकयल्लें, आजुनूय म्हाका उडास आसा अजून पर्यंत खंयचें हांव विसरूंक ना. एक दीस आमच्या सीट लेगी आमी थंय पडोवून आसतना हांव ल्हान भुरगो धाडला, आमी सीट लेगी बसून आमी आसल्या, म्हजी आवय आसली, हांव आसलो, हांव ल्हान भुरगो, म्हजो बापाय ते आमचे शेजारी लेगी काले की उलोवन आसलो आनी म्हाका काले की पप्पा लेगी काले सांगूंक आसलें. हांव वचून घडे घडे पप्पा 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 म्हणून घेना आपे ते आसलो, पप्पा हांगा आयकाय म्हणून घेना पप्पा आनी कोणा लेगी उलयते आसा, काले की एक गरजेचे काले उलयते आसा आनी हांव मदें वचून डिस्टर्बन्स करता, पप्पा म्हाका आयक म्हणून घेना. पप्पाक राग येयले, बस तशें थंड म्हणून म्हाका जोर केलें आनी हांव बेजारेन वचून घेवन बसलो. मागीर इल्लो जाला उपरांत पप्पाचें पुरो उलोवणें जाल्ल्या उपरांत पप्पान म्हाका सांगलें, केन्नाय आसा पळय व्हडा उलयतना ल्हानांनी मदें तोंड घाली नजो म्हणून सांगलें. व्हडा उलयतना केदींकच ल्हानांनी मदें तोंड घाली नजो आनी दोग जाणां उलयतना केदींकच आमी मदें उलोवंक नजो. तांचें उलोवणें जाल्ल्या उपरांतच आमी उलयचें म्हणून खंयचें की हांव ल्हान भुरगो त्या वेळार म्हाका सांगलें, अजून पर्यंत हांव पाळोवन आसा, अजून पर्यंत. आतां कोणी दोग जाण उलयता जाल्यार मदें वचून तोंड घालचें म्हाका संवय ना आनी व्हडा उलयतना तो हांव थंड शांत आसता. म्हाका जाप कळ्ळी तशें शांत आसता. म्हाका अवकाश दिला मात्र हांवें उलोवचें तितून पर्यंत त्या वेळार शिकयल्लें. म्हाका अवकाश दिवचे वरेक हांव उलोवंक की कांय वचना, या म्हाका कळ्ळी तें समज सांगूंक की हांव वचना. ते मॅनर्स म्हाका ल्हान भुरगो आसतना शिकयल्ले भाव भयणीन. कितलेंय अर्जंट आसा जाल्यार एक मिनीट बाबा म्हाका अर्जंट केलें सांगूंक म्हणून एक एक्सक्यूज दिसर घेवन आमी उलयत वयमू पळया तशें. हे पर आसा सिरकाच्या बुकांत सदला हे पर आमकां आयकूंक मेळटा. हे पर शिस्त पवित्र पुस्तकांत आसा भाव भयणीन. मुखार आयकुया. बापूय मरत जाल्यार तो मरूंक ना म्हणले भशेन दिसतलें, कित्याक आपणा फाटल्यान आपलें प्रतिरूप तो सोडून वता. ताजें प्रतिरूप बापायचे बरे गूण भुरग्यान म्हाका दिसून येतले. निजा की त्या बापायन भुरग्याक एक शेगूण ताका शिकयला जाल्यार बरें शिक्षण दिलें जाल्यार बापायचेच गूण त्या भुरग्यान दिसून येतले. मुखार आपूण जिवंत आसतना तसो सांगत ताका संतोष दितलो आनी मरणान ताका कांयच दूख बगना. मुखार आपल्या दुस्मानाचे पारीकपण घेतल्या आनी आपल्या इश्टांक प्रत्युपकार करतले एकल्याक तो सोडून वता. जो आपल्या पुताक माथ्यार बसयता ताणें ताचें गाय बांदचें पडटलें. पळया न्ही कोण आपल्या पुताक माथ्यार बसयता म्हळ्यार कोंगाटान जायल्या प्रमाणे जिवंक सोडता ताचे घाय मागीर बांदचें पडटलें म्हूण सांगता. आनी हर एक बबेक ताचें खालीच कलकलतलें. दमोवंक नाटलेलो गोडो हट्टी जाता, ताची इच्छा करूंक सोडलेलो पूत उद्दट्ट जाता. ताचे ते इच्छा करूंक सोडलेलो पूत उद्दाट जाता. देखून ते अनेक भुरग्याचे दाखलो दिला. आतां ताका जायल्या प्रमाणे आतां ताका इल्ले लेवट आसले साकट्यान ताका इल्लें सत्र दिलां खंय जाल्यार कोणाचें तो आयकूंक तो तयार ना, कोणाचें आयकूंक तो तयार ना. पळया न्ही की मुखार कितें गज जाताली की म्हाका कळयत ना. मागीर मुखार तुज्या पुताक माथ्यार बसय आनी तो तुका एक भिरांत जावंक पावतलो. तो तुका भिरांत जावंक पावतलो. ताचे सांगता केळ आनी तो तुका दूख हाडटलो. ते सांगता खेळची सैती पळया. सर तांकां सलगी दिनाजो म्हूण सांगता. सर तांकां आमी लिनियन्सी म्हणटा पळय, लिनियन्सी दिनाजो म्हळ्यार खेळचे जावन घेवन या मुखार सांगता पळय ते सांगचे हास्चे सैती. मुखार आयकुया. ताचे सांगता हांसा नाका. ताचे सांगता हांसा नाका ना तर तूं ताचे सांगता खंत भोगतलो. ताचे सांगता खंत भोगतले आनी शेवटी तुजी दांत किरलितलो. शेवटी तुजे दांत किरलितले. पळया न्ही कितले बरें उतर सांगता पळया. एक प्राय केल्ले सुमार 20-22 वर्साचे चेडू आपल्या बापायक एक कांसोलाक वाजयता. सांगता म्हळ्यार आवय मुखार सांगता मुखारच एक कांसोलाक वाजयता. बापायक साम्मा मार जाता. बापाय सांगता आवयक आपल्या पत्नीक सांगता पळय पळय तुजे धूव पळय कशें म्हाका सांगता मुखार कांसोलाक वाजयता म्हूण सांगलाक. त्या आवय सांगता तुका आनीक वाजयची तो न्ही ल्हान आसतना म्हाका आंगाचेर मार पुता आंगाचेर मार पुता म्हणजे कोंगाटान म्हाका मार मार म्हणटले न्ही गी. तें मार मारून ताका संवय जाला. आतां व्हडले जाल्या उपरांत तेच संवय म्हळ्यार ल्हान आसतना मारतले देखून व्हडले जाल्या उपरांत आनीक मारूंकूच वेती आसा. आतां पयलीं ल्हान आसतना होगूर मारतले, आतां व्हडलो मारतले इतलेच. संवय कोणाक केल्ले? बापायनच केल्ले. देखूनच ताजें कितें केलां रे पळोवन हांसा नाका म्हूण सांगता. म्हळ्यार जायते पडे तंटे काडटना पाटी जाप दितना या कितें बुरशें उलयतना कितें आमकां जावंक पुरो आमकां हांसो जाता. हो बरें आयकता आनी इल्लें खुशी येता न्ही गे भुरग्यांनी सांगतना न्ही पुरो हांसा नाका म्हूण ताका तक्षण आमी ती दिवंक आसा भाव भयणीन. तक्षण सारकें करूंक आसा, करेक्ट करूंक आसा. सांगतांक कितें जबाबदारी आसा आमची म्हालगडे म्हणटा सांगतांक कितें जबाबदारी आसा केवळ आवपेक म्हणून तुमी चिंते नाकात. कितें करता जाल्यार आतां ते इल्ले खेळटना तुमी इल्ले दोळे दाखया पळय थंड बसता मागीर
आमी ते खेळचे पळय आमी इल्ले संतोष पावलो ते आनी इल्ले चड करता वय की न्ही म्हाका कितले कडेन म्हळ्यार म्हाका कळत ना हांव मुखार बसचें पाटी आसचे म्हाका दिवचे कंप्लेंट हे पुरा पाटी बसले थोडे फाटी अशे खेळतात खंय ताका आपण हांसतात खंय ताका कसं पळयत रावतात खंय अशा प्रकारे करतना भुरग्याक मागीर आनी कितें खेळ दाखया आनी कितें उडकाणें मारया आनी कितें नाचया कोण कारण पळया ताका ते मुखार बसून कितें आयकना भाव भयणीन ताका पाटी रावन आनी कितें खेळया म्हणून कित्याक आमी बसूंक शिकचे त्या देखून सांगतात आनी केल्ले पुरा कितें आमी ताका आमी कोंगाड करचे न्ही पुरा आमी ते हे करचे न्ही हांसचे न्ही म्हूण सांगता मुखार ताच्या तरणाटपणार ताका स्वातंत्र्यताय दिनाका आनी ताच्या सुखीचे दोळे धांपी नाका ताच्या सुखीचे दोळे धांपी नाका केन्ना तुका सूख मेळटा तक्षण सारकें करूंक आसा सुखीचे दोळे धांपी नाका तो तरणाटो आसतना ताची गुमटी बगय तो ल्हान आसतना ताच्या कुशींक मार ना तर तो हट्टी जातलो आनी तुजें उतर आयकूनसो ना आयकून सुना आनी मागीर तुका खंतीन बुडयतलो कंतीन बुडयतलो तुज्या पुताक शिस्त लाय आनी ताचें झू जड कर तुज्या पुताक शिस्त लाय ताचे जू जड कर ना तर तुजें मूर्खपण तुका खालते करतले ताजे मूर्खपण तुका खालते करतले थोडे पटे कितें जाता गे म्हळ्यार आवय ओपे खालते करचे खातीर मागीर भुरगीं मागीर मूर्ख जातात भाव भयण म्हळ्यार हांव ओपेत हंकारी जावंक घेना हा म्हजे पूत म्हजो एकलोच पूत राया बरें जिये जाय म्हज्या धुवेन केन्नाय म्हज्या हुस्कार जियेची असले जाल्यार आमी हंकाराची उतरां उलयतना मागीर हे आमचे मूर्खपण सारके करचे खातीर या आमचे हंकार उणें करचे खातीर या खालते करचे खातीर मागीर त्या पुतान या धुवेतान मूर्खपण आमी आयकूंक मेळटले मागीर आमी खालते जायचे पडटले पळया न्ही पुरा काय जापी आसा भाव भयणीनो आतां आमी तेतू वळ परत आमी आयकुया तिसरी वळ निमाणी वळ तुज्या पुता शिस्त लाय तुज्या पुता शिस्त लाय आनी ताचें झू जड कर तुजे ताचे जू जड कर आतां हांगा पाटी येया ना तर ताचें मूर्खपण तुका खालतो करतलें आतां येतू तर पळया आमकां आयकूंक मेळटा द्वितीय नियमांत अवस्वर 8 आनी वळ 2 ते 3 आमी आयकुया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 8 वर्स 2 to 3 हे शिस्त आनी जू सडे म्हणून देव जिथे सांगता पळया सरस्पर तुजे देवान कश्टा मुखांतर तुजी परीक्षा करचे खातीर कित्याक इस्रायल लोकांक तसले कश्ट 40 वर्सां कित्याक ते अरण्यांत भोवंक दिले आतां आयकया कित्याक म्हणून आनी तूं ताचे उपदेश पाळोवंक खुशी व्हरताय की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी अरण्यांत तुज्या सगळ्या पैण्या वेळार कशें चलोवन हाडलो म्हूण उगडास दवर मुखार तिसरी वळ मुनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगार सोरेस्पराच्या तोंडांत तावन येता त्या अरियक उतरा वरवीं जियेता म्हूण तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका भुके वरवीं खालतो केलो भुके वरी खालतो केलो आतां 5 वळ आमी आयकुया जशें एक बापूय आपल्या भुरग्याक शिस्तेन वागयता कसो एक बापूय आपल्या भुरग्याक शिस्तेन वागयता तशें सरस्पर तुजो देव तुका शिस्तेन वागयता म्हूण जाणा जा तसो तुजो देव तुका शिस्तेन वागयता म्हूण जाणा जावचे खातीर हे पुरा शिस्त बाबण शिस्त शिकचे खातीरच ल्हानशे प्रायरत म्हाका पुरा नामाच्या कामां म्हाका शिकयला ल्हान आसतनाच म्हजो भाव इल्ले ल्हान आसतना इल्लो करतालो देखूनच पुरा बरादी काम करून म्हाका ल्हान आसतना म्हाका शिकयलें देखूनच त्या टायमार काम केल्ल्या खातीरच हांव जायते शिस्त कितें जायते इल्ले कितें म्हणल्यार सारकें कितें बरें कितें खालतेपण कितें आतां जाल्यार कुडीन म्हाका बळ आसा तें ल्हान आसतना हांवें काम केल्ल्या खातीरच ते मार खेल्ल्या खातीरच म्हज्या हाडांत घट जालात ते कामां केल्ल्या खातीर म्हाका आतां कुडीन ते बळ घटायन इल्ले आसा म्हजे प्रायाचे हांव पळयता म्हज्या ऑफिसान तांकां इल्लेशे वेळ बसून काम करूंक नाका म्हजे केन्ना उणे प्रायाचे सयते हांव पळयता तांकां रजा मेळ्ळा उपरांत 12 वरां परत आनी उरतात 12 वर तांकां हांवें सांगतना शॉक हांव 5 दीस काम करता 6 दीस आमी हांगा आसता आनी सांजाराचे आयताराचे परतून तांकां विनून आसता म्हाका केवळ रेस्ट केवळ हाफ डे मात्र सगळ्या हप्त्यांत ते बी रेस्ट ना तांचे काल म्हणजे शिकवण आयकून घेवनी या कितें प्रेझेंट वर्षी आयकून घेवन हांव आसता रेस्ट म्हणलेंच ना पूण तांकां केन्नाय रेस्ट सांजारा आयतारा बी रेस्ट मागीर सोमार आनी परतेन रेस्ट जांबो काडटे रावचे बसून जावचें न्ही घडे घडे ब्रेक वेचे हांव पळया न्ही गी तांकां ते शिस्त तांकां शिकूंक ना देखूनच खंयचे हार्ड वर्क करून तांकां कळयत ना तांकां मॅटर सोडोंक देवंक तांकां जायना हे पूर आमी शिकयता ल्हानशे प्राय ताका शिकयतना जायतेनी सांगचें आसा न्ही की काम केल्यार हाडां हे जातात झरतात मोव जातात कांय जायना तांचे हाडां इल्ले हे तर न्ही आसनात गी आनीकय स्ट्रॉंग जातात भाव भयणीनो काम केलें तशें हाडां आनीकय स्ट्रॉंग जातात म्हाका ल्हानशे प्रायार हांव शिकलो ते 2 वचूनचे म्हणटात पळय तुमी 2 करचे आमी 2 करचे म्हणजे तुमी 2 वचूनचे म्हण सांगतात आतां फाटले 3 म्हयने हांगा पडूकण गेल्ल्या टायमार इल्ले तोंडांत आनी पळय इल्ले नाल्ल पडले कोणी नातले हांव तो देंवलो मागीर पुरा नाल्ल पुरा दोणीन घेवन हांव
दोन वचून घेऊनच हांव येयलो पूर अनलोडी केले मागीर परतून पाटी वचून घेवन दोन बांदून घेवन येयलो काही ना केदो वेळा शिकलो कितले वर्सां उपरांत हांव परतून हांव तें काम करूंक गेलो म्हाका काही त्रास म्हाका जावंक ना पण तें वचना उडास वचना कितें ल्हानपणांत आमी शिकता आपल्या खंयचे आमकां उडासाक वचना बाबून केवळ ते क्वेश्चन एक म्हाका बापायन शिकूंक नासलें कित्याक म्हळ्यार तूं म्हजे बरें रयता जावचें नाका म्हणजे म्हाका तें एक शिकून ना इतलेंच आनी पुरा कामां म्हाका शिकयलां तें पुरा कामां आतांय म्हाका करूंक येता जालें गी मुखार कितें सांगता सरेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश पाळ ताच्या वाटांनी चल आनी ताका मान दी ताका मान दी सिराकाचो बूक अवसर 7 आनी वळ 23 तान 26 पर्यंत आमी आयकुया सिराक चॅप्टर 7 वर्स 23 to 24 पर्यंत तुका पूत आसात तर तांकां शिकवण दी तांच्या ल्हानपणांत तांची गच्ची बागय हां तुका दुवो आसात दुवो आसात तर तांकां निस्कळ सांबाळ निस्कळ सांबाळ तांकां सडिलाय दाखय नाका आमी एक व्हिडिओ पळयल्ले त्या व्हिडिओन आपल्या आवय आपल्या भुरग्यांक शिकयता आपल्या धुवेक शिकयता कशें बसा जाय कशें रावा जाय कशें चला जाय कशें बागवा जाय पुरा शिकयता त्या व्हिडिओन बरें म्हाका बरें लागलें म्हाका म्हणजे पतीन धाडलें तें व्हिडिओ जावन आसा बरें शिकयलां ल्हान भुरग्याक तें शिकयता बागवतना अशें हात धरिचे पता बसतना पांय वयर धरूंचे न्हय सकयल धरूचे पता धुवेक सांगते आसा आनी कशें रावाचे कशें चलाचे कशें वस्तू सारके करचे पुरा शिकयता आनी ते भुरगे आसा पळय जीणभर मागीर ते विसरना भाव भयण ते विसरना मात्र ताका धुवो जल्मला रे तांकां तें शिकूंक तें सकता मात्र न्ही तशें म्हणून केन्ना आमच्या म्हळ्यार पुतांक आनी कितें तांकां हेरांक म्हळ्यार हेर धुवेक जावं दी हेर स्त्रियांक मान दिवंक शिकयचें म्हणून सांगता देवाचें तांकां आमी मान दिवंक आमी शिकयचें भाव भयण हे स्त्रियांक मान दिवंक आमी शिकयचें एक व्हिडिओ हांवें पळयल्ले एकली स्त्री एक एकली स्त्री प्रिंसिपल लागीं वेता आनी सांगता 7th बीचो फाल्यां एक भुरगो एका चेडवाक ह्या चेडवाक म्हळ्यार त्या चेडवाक आपोवंक घेवन येता ह्या चेडवाक तो चिडयते आसलो देखून हांवें ताका आपोवन हाडलें म्हणून सांगता ताका प्रिंसिपल वय गी म्हजे इस्कालान तशें प्रकार जाता गी म्हणून घेवन तो मागीर पडटा तो पियोनाक सांगता आनी तो भुरग्याक आनी आपयता आनी ते पुरो भुरगे येतात येयल्या उपरांत तांकां भेन दिसता मागीर तो प्रिंसिपल विचारता तूं ह्या चेडवाक तूं चिडयते आसले की म्हणटना सॉरी सर चूक जालें आनी म्हाका करिना म्हणून सांगता हांव तुज्या आवय बापायक आपयता म्हणून सांगतना ना खंडीत आपयनाका ती म्हाका मारतात हांव आनी मुखार ते चेडवाक तेज्या खबरेक हांव वचना म्हणून सांगता मागीर ते प्रिंसिपल सांगता तूं चूक ह्या स्त्रिये लेगीत सांग ह्या आंटी लेगीत माग ताणेंच तुजें कंप्लेंट घेवन येयला म्हणटना ती मागीर स्त्री घुंवून पळयतना तो भुरगो सांगता मम्मी म्हणटा म्हळ्यार तिची तावय त्या पुताची सावय ताच्या पुताच्या विशयांतच कंप्लेंट घेवन गेला म्हळ्यार आनेका चेडवाक चिडयते आसा म्हणून घेवन मागीर ते प्रिंसिपल विचारता तुजेच भुरग्याचे कंप्लेंट तूं घेवन येयले गे म्हणटना वय कित्याक म्हळ्यार म्हजो पूज जाला कितें ताणें हर एका स्त्रियांक हर एका भुरग्यांक मान दिवचें कितें शिकायचें म्हणल्या खातीर हे पुरा आमी शिकयल्या वेळार मात ते शिकतात भाव भयणीन जाल्यार पयलो उपदेश कितें जावन आसा एकानेजा देवाक मान दी तो उपदेश केन्ना फस्टच वयमू ते उपदेश आमी सारके पाळतना मागीर उरले पुरो उपदेश पाळोवंक की देव आमकां कृपानी आदार दिता आवय बापायक जावन दी वडिलांक जावन दी सगळ्यांक मान दिवंक देव आमकां कृपानी आदार दिवन दी म्हणून हांव मागतां बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नवी आमीन